सजो वाते सांगाता मेळता थैसरा सहा तांचे मोदेला सजो वाते सांगाता मेळता थैसरा सहा तांचे मोदेला येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगे रावो येया तुमी दावो तांचे संगे जिये येया करपा जोडून जेजू संगे रावो येया तुमी दावो तांचे संगे जिये येया करपा जोडून मोग करो धैर्य जोडो मोग करो धैर्य जोडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा सजो वाते सांगाता मेळता थैसरा सहा तांचे मोदेला सजो वाते सांगाता मेळता थैसरा सहा तांचे मोदेला येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो जेजू संगे सोलो तासो फाटलाव करो ताच्या वेंगे तासो तासो आस्रो सोदो जेजू संगे सोलो तासो फाटलाव करो ताच्या वेंगे तासो तासो आस्रो सोदो जीव जोडो उर्बा वाडो जीव जोडो उर्बा वाडो येया तुमी ताच्या पाया तळा येया तुमी ताच्या पाया तळा सजो वाते सांगाता मेळता थैसरा सहा तांचे मोदेला सजो वाते सांगाता मेळता थैसरा सहा तांचे मोदेला येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो येतलो रावतलो तांकां सांगा दितलो जिविताचे बेसावानी वर्ते करतलो बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या सेवा आमचे एक वर्ष दान तुमचे सव्वे आस तुमचे सव्वे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो या संवसारांत आमी पळयता ग्रेस्तांक आनी आमी दुबळी कितें चिंता ग्रेस्त मनीस भागी म्हणून संवसारांत आशिल्ल्या शिकप्यांक पळोवन शिकनातले आमी चिंता शिकिल्ले कितले भागी म्हणून परगांवांत आसले कितले भागी म्हणून कोण पदवेर आसात अधिकारार आसात ते कितले भागी म्हणून ह्या कोणा बरें बरें हें रावंक घर आसा हें तेणें वचोन बऱ्यांतलें बरें एक वाहन आसा ते भागी म्हणून वय मू ते भागी न्ही कोण भागी म्हणल्यार आज आमकां देव दाखोवन दितालो देखून जर तर तुमकां अशें तुमच्या मतीन काय दाळे तुमकां भोगलां तर ह्या संवसाराक पळोवन ह्या संवसारांत आसलेल्या ग्रेस्तांक ह्या दुडवादीक मनशांक ह्या पदवेदारांक ह्या शिकप्यांक पळोवन तुमकां अशें भोगलां तर आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आमकां कळटलें आमी भागी हें सगळें सांडून सोडून कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात ते भागी म्हणलें आमकां हांगसर आज कळटलें देखून हेंचो भाग आनी सोडोवंक आनी वाडोवंक आमकां आमी कालतें करया आनी कितें देवाक मानवता तें जिवीत जिवंक ताजो आदर आशिल्लो करपा मागया आनी ताच्या उतरां विरोध कुशे विरोध आनी कितें देवाक मानवता तें करूंक आमी सुकल्या तर देवा लागचें भक्साने मागया मात्र न्ही हेरांक ती वाट दाखोवंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर पदर हा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदरून बरें सोडून जायतीं पातकां केल्या
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदां संस्वार मरये सगळ्या देवदूतांनी बघता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर्पदा देव आमचे काकलूत करून सर आमचे पातकां बक्षून आमकां ससण्याच्या जिविताक पावो. Sumia Kalutra Sumia Kalutra Prisa Kalutra Prisa Kalutra Sumia Kalutra Sumia Kalutra. महिमा देवा बाबा. महिमा देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. महिमा देवा महिमा जेसु ख्रिस्ता. महिमा देवा महिमा देवा महिमा जेजू ख्रिस्ता. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या. महिमा देवा महिमा देवा महिमा पवित्र आत्म्या. ताका महिमा ससनाच्या ससना. ताका महिमा ससनाच्या ससना. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. Alleluia amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या भोव मोगळ्या बापा तुझ्या उतरा मुखांत सर्गीच्या राजाचे गोठ सता मिस्ते तुवें आमकां कळीत केल्याय मात्र न्ही. तुका मानवता तें जिवीत जिवंक तुवें आमकां वाट दाखयली आसता. कितें बरेंपण आदारूंक आमकां आसा आनी कितें मानवता तेंच करूंक तुज्या पुता जेजूचो पाटलाव खन बरें आदारूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. झेफानिया अध्याय 2 ओळ 3 आणि अध्याय 3 ओळ 12 आणि 13. झेफानिया चॅप्टर 2 वर्स 3, चॅप्टर 3 वर्सेस 12 and 13. देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो देवाच्या आज्ञा पाळटल्यानो सर्वेस्पराक सोदा. प्रामाणिकपण सोदा. ल्हानविकाय सोदा. सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळा तुमकां आसरो मेळात. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी कालती परजा दवरतलो आनी इस्रायलांत उरल्यांत तीं सर्वेस्पराच्या नांवां तें आसरो घेतलीं. वायट ती करची नात. पटी मारची नात. कपटी जीब तांच्या तोंडांत आसची ना. कोणायची बिनांत नासता. ती सरवाक वेतलीं आनी विशेव घेतलीं. देवाचे उतर. देवाचे वडक. देवा बापाक महिमा, जेजू सोम्याक महिमा, पवित्रत्म्याक महिमा, त्रिएक देवाक महिमा. देवा बापा महिमा
जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापाक महिमा जेजू सौम्याक महिमा पवित्रत्म्याक महिमा त्रिएक देवाक महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा मोडा संतोषान वरत्या दळबारा ओढा संतोषान वरत्या दळबारा ओडा संतोषान वरत्या दळबारा ओढा संतोषान वरत्या दळबारा देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा स्तुती करून गावया महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा मोगामय पसान खऱ्या भावार्थान मोगामय पसान खऱ्या भावार्थान मोगामय पसान खऱ्या भावार्थान मोगामय पसान खऱ्या भावार्थान जेजू सौम्या गोगरीक ओसान खऱ्या महिमा जेजू सौम्य भोगले पुस्तक खऱ्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान मधुर संगीतान रंगीत गायनान पवित्रत्म्या घरसून आमी दिव्या महिमा पवित्रत्व घरसून आमी दिव्या महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा देवा बापा महिमा जेजू सौम्य महिमा पवित्रत्व महिमा त्रिएक देवा महिमा कोरिंथकरांत पहिले पत्र अध्याय 1 26-31 पर्यंत भावानो तुमकां देवाचे आपोवणे लाभना करे तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते नात सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नात तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंसून काडले तशेंच बळवंताक लजेन घालच्याक संसार आसक्त म्हूण लेखता ते देवान विंसून काडले तशेंच संसार कितें उत्ती म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर संसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान विंसले हाचे वरवीं कोणीय मनशान देवा उजीर आपली ओडवीक चिंतूंक असाध्य कारण देवा वरवींच ते तुमी जेजू क्रिस्ताच्या येवकोटांत आसात ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जाणवाय केलो ताणेंत ताका आमचे नितीवंतपण आमचे पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा ओडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची ओडवीक उलोव देवाचें उतर हें देवाची वडोवप हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय हालेलुया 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 क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हालेलुया क्रिस्ता जय जय हालेलुया
क्रिस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या मातेवस शुभ वर्तमान अवसर 5 आणि वळी 1 ते 12 पर्यंत. St. Matthew's Gospel chapter 5 verses 1 to 12. दोंगरावेलो प्रसंग. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार सोडलो. थंय तो बसून आसता ताचे शिष्य ताचे सरशी आयले. तो तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. 8 भागी. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणा आसा ती कितली भागी. सर्गींचें राज्य तांचें. रुदान करता ती कितली भागी. देव तांकां बुजयतलो. सादी बोळी कितली भागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूंक बुकेतात आनी तान येता ती कितली भागी. ती दोशी जातली. दया दाखयतात ती कितली भागी. तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितली भागी. देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली भागी. तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. निती पासत दोगदोनी भोगतात ती कितली भागी. सर्गींचें राज्य तांचें. म्हजे पासत तुमकां मान सोसूंक दोगदोनी भोगूंक आनी 6 तरांची घटपांकन तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी कितली भागी. संतोश आनी उल्हास पावा कित्याक सर्ग राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तुमच्या आदीं आशिल्ल्या प्रवाद्यांकी तांणी तशेंच दग दिल्यात. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता म्हजे पासत तुमकां मान सोसूंक दोगदोनी भोगूंक आनी 6 तरांची घटपां करून तुमचेर आड उलयतात तें आयकोंक मेळत जाल्यार तुमी भागी. संवसारांत मनीस भाव भयणीनो तुमी पळयतात ह्या संवसाराक आशेव न्हू. संवसारांत ग्रेस्काय आपणावंगी वडविकाय आपणावंगी नांव जोडूंगी हे पदवी आपणावंगी ह्या आपूण ह्या संवसारांत आसतना फेमस जायचे पॉप्युलर जायचे सगळ्यांक वळखीचो जायचे म्हणून जीवन आसा. पूण केदोळ पर्यंत हें तुजें नांव उरता ह्या संवसारांत. तुमी केन्नाय सेमिस्टर गेल्या ते पोंड पळयल्या ते पोंडार व्हड व्हड मार्बल ह्या कितें म्हणटात ग्रायनायट गेल्ले पळयल्या ते आनी तातूंत बरयल्लें वाचलाय कोणा विशयांत. तुमकां कळीत आसा तें पुरला कोणाक तुमकां कळीत आसा. ह्या कोणाक पुरला ताका कोण सगळीं येवन वाचून गेल्या आनी ताका कळीत आसा. तरी हें करचीं जावं दी या करीच जाय म्हणून सांगचीं जावं दी आमी मूर्ख न्ही. तुजें म्हणजे आमचें नांव खंय बरोवन आसाचें. संवसारांत की सरकार. पयलींच्या रितीन मंदिरांत तुमी जाणात 4 वर्सांनी जाल्लें तें डेवलपमेंट म्हणटा आमी. साबार जाणांनी म्हाका विचारलें आसा फादर तुमी इतलें तें डेवलप केलां. रान आशिल्लें कोणाक नाका जाल्लो जागो तुमी इतलो बरो करून सोबीत करून तयार केला आनी अशीं बिल्डिंगां थंयसर तुमी उबारल्यांत. खंय सरी तुमचें नांव कित्याक ना गी म्हणून विचारलां म्हाका. खंय सरी तुमचें नांव कित्याक ना गी म्हणून. हांवें सांगलें म्हजें नांव त्या पत्रांनी न्ही म्हजें नांव लोकांच्या काळजांत आसा आनीक केल्लें बरेंपण सरकार आसा म्हणचें हांवें. आतां नांव नातल्यार तें खंयसय नातल्यार सगळ्या संवसाराक कळीत आसा की ना. वाचून कळीत जालां गी. ह्या कळीत आसलेल्यांनी हेरांक कळीत केलां.
देखून ह्या संवसारान जीवन आसचें आमकां नांव नाका, नांव जोडूंक नाका. नांव सगळ्यांक आसा वय मू, हेरांनी वळखोवच्या खातीर आमी जिवचे नाका. आमी कोणाक वळखा जाय आनी हर एकल्यांनी कोणाक वळखा जाय. देखून तो मलगड्यांचे कांतार आमी परत उडास काडया. उठा उठा प्राणी, सांडा सांडा वो संसार माया, पाठ करून येया वळखा जेजू. देखून आज तुका म्हाका आमकां कोणी वळखा नातल्या रे परवाना, पूण तुजे मुखान म्हजे मुखान तर लोकांनी कोणाक वळखा जाय? जेजूक वळखा जाय. देखून जेजूक वळखायचं जाल्यार आमी देवाचें उतर कितें सांगता त्या प्रमाणे आमी जियेस. उडयले भावान सांगलें न्ही, उतार आयकल्यार पावना. उतार कितें जायचे परत्यान वाचून काडते. जाकोबाचें पत्र वचवर 1:22. देवाचे उत्तर तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, आयकल्यार मात्र पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुम्ही करी जाय. पुरुष एक ल्हानसो व्हिडिओ हांवें पळयलो. नाना पाटेकर म्हणटा, हांव देवाळां पवित्र म्हणून हांव पातयना. तो म्हणटा हांव देवाळां पवित्र म्हणून हांव पातयना म्हणटा तो. पूण देवाळा भितर गेलो मनीस भायर येताना बदलोन येता जाल्यार तो पवित्र म्हणून हांव मानता म्हणटा. ही देवाळां पुणशेतां ती पवित्र म्हणून हांव मानून घेना, पूण थंय गेल्लो मनीस थंय गेल्ल्या उपरांत भायर येताना तो बदलला तर, थंय जिणी बदलल्या तर तो पवित्र म्हणून बरो जाला म्हणून हांव सत मानता म्हणटा. म्हळ्यार अर्थ कितें? हांगा आयिल्ल्या उपरांत तुमी भायर येताना उडोली भावान सांगलें न्ही भितर बसल्या वेळार मात्र गी आमी शांती समाधान मोगा मायपासान उल्हासान भायर येताना परतून कांय ना बरी तोंडां बावुल्लीं गी. भायर येताना आमची तोंडां आनी की आनी कशीं परजळटात. आदल्या हप्त्यांत बाबा लेन्सीन एक कमान बरयला न्ही, म्हजो फोटो घाल, पाद्रा परजळटा म्हणून. बाबा रोशनान म्हाका आतां घेवन पळोवन पाद्र्या परजळटा म्हणालो. तुवें परजळटाय सायबा, तुजो फोटो मात घालूंक ना म्हणलें. कोण परजळटात? कोण परजळटात? त्या कामानान ताणें बरयलां कोण तुका परजळ अशें करता. मोइज कित्याक परजळटालो? एक्झोडस चॅप्टर 34:29 आमी वाचता. निर्गमाच्या बुकांत वचवर 34 आनी वळ 29. म्हणजे सोल्ल्या शासनाच्यो फळयो हाती घेवन सिनाय पर्वतावयलो सकला देवताना सर्वेस्पराकडे उलयिल्ले वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली. सर्वेस्पराकडे उलयिल्ल्या वरवीं, ह्या सर्वेस्पराचे कडेन उलयिल्ल्या वरवीं ताच्या मुखामळाची कात परजळटली म्हूण तो नेना आसलो. सर्वेस्पर ताचे कडेन शहरांत उलयिल्लो न्ही गी व्हडल्या कितें म्हणटात ते बुर्ज खलिफाच्या त्या हातूंत व्हडल्या माळयेर वचून ताचे कडेन उलयिल्लो न्ही ना गी. खंय उलयिल्लो? पर्वतार. सिनाय पर्वत देवून तूं आयलो, जलच्या बोल्यात हांव तूं. सिनाय पर्वतार देवून तूं आयलो, जलच्या बोल्यात हांव तूं. मोइजे लागीं उलयल्या आत्म्या, मोइजे लागीं उलयल्या उतरान तुज्या बरमोझा, उतरान तुज्या. ह्या कितें 34 वळ 5 कितें सांगता का? Psalm 34:5 केदाळ तूं परजळटाय. ताचेर नदर लाया, ताचेर नदर दवरलेल्या वेळार आनी तुमचे मुखामळ परजळटले. ताचेर म्हळ्यार कोणाचेर? जेजूचेर. दाविदान सदांच सरस्वत ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो वय मू. मात्र तो मंदिरांत आसलो वय मू. आतां मंदिरांत आसा, काल हांवें सांगलां मंदिरांत आसलेल्या सामुएलाचें तोंड परजळटलें गी बावुरलें. मंदिरांत आसलेल्या आहन्नाचें तोंड परजळटलें गी बावुरलें. या सिमियांचें 84 वर्सांच्या त्या अन्नाची कात चिवळ्ळी पूण तिचें तोंड. एक भाव भयणीनो, आज संवसारांत मनशांक पळोवन आमी तांची वाट धरची नाका.
आज पळया तुम्ही संवसारांत कोण पयस आसात तुम्ही निजाय की भागी म्हणल्यार तुमकां बेगीन कळटलें. बेगीन त्या संवसाराचो नाश जातलो. व्हड व्हड शहरां आसतलीं पळय नाश जातलीं. हाच्या पयल्या वचपान मागीर तुमी जपानिया सगळो वसा थंय गाजा मात आनी दुसरें पुराय कितें म्हणटात थंय उरलें पुराय धन्य समाज जातलें पयलें सांगिल्लें थंय जालां. चक्कड नाश जावन गेल्यांत शहरां आनी बेगीन जाता तुमी पळयतात व्हडले व्हडले शहरां नाश जातलीं. पूण कोण वरेविंगड जाग्यार आसा कशें पर्वतार गेलो मोयजे अरण्याक गेलो कोण जुआं बाप्तिस्त ह्या दोंगराक गेलो जेजू आपल्याशी सत्संगात तसल्या जाग्यांनी मात तुमकां शांती समाधान आसतलें. देखून आतां शहरांत आसतलें आनी वय मो हें गोमोरा आनी सोदोम नाश करना उडयतना वय मो खंय धांवलो वो लोत शहराक गेलो की दोंगराक गेलो. सोदोम आनी गोमोरा दोनी नाश जालीं की ना. मनशाक कित्याक कळना आनी की आमी ह्या संवसाराक पळोवन संवसाराचेर जावं कशी व्हरता भाव भयणीनो. देखून देवाचें उतर आयकल्या उपरांत येयले मतीन दवरा. आमी खंय शहरांनी विदेशांनी परगांवांनी आमी सुरक्षीत न्ही. देखून तें कंतर हांवें केलां हांवें रावचो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांयच हांवें रावचो गांव तो हांवें वेसो देश तो हांवें भोंवचो संवसार म्हजो कांय ना त्या परगांवान ना त्या परदेशान ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्ही. ना त्या परगांवान ना त्या परदेशान ना त्या विदेशान हांव सुरक्षीत न्ही. यात्रेक सर्व आमी यात्रेक पयनार आसा पयनार जल्मल्या संवसार सांडून वेतेल्या सक्कट सांडून वेतेल्या सर्वांक सांडून वेतेल्या. देखून उलो दिला इराणांत आसल्यांनी दुसऱ्या देशाच्यांनी तांकां सांडा बेगीन सोड भायर या म्हणून उलो दिला. केदाळ कितें जाता म्हळ्यार तुमकां कळीत ना. देखून भाव भयणीनो संवसाराक पळोवन संवसारांत आसले भागी म्हूण चिंते नाकात. बऱ्या बऱ्या कामार आसले भागी म्हूण चिंते नाकात. व्हडल्या व्हडल्या घरांनी रावतले भागी म्हूण चिंते नाकात. व्हड व्हड इमारतांनी बिल्डिंगांनी रावतले भागी म्हूण चिंते नाकात. पुराय धरणी सामान जातले. जेजू सांगून नांगे मार्काच्या वांजेलांत वचो 13 वळी 1 आनी 2 व्हड व्हड पातोर तुमी पळयतात मो पात्राचेर पातोर उर आसोना सक्कड कितें जातलें ऐका. मार्क चॅप्टर 13 वर्स 1 and 2. जेजू देवळांतलो भायर वेताना देवळांतलो भायर येताना ताच्याशी समजलो एकलो म्हणालो पळय मेस्त्री कसले फातर हे कसली बांदपा ही. जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो ही सर्वट बांदपा तूं पळयतात मो हांगा फातराचेर फातर उरचो ना. पात्राचेर पातोर उर आसोना. सक्कडी कोस लावन घालतले. काल ती न्यूज हांवें आयकलें एकलो आतांचो नांव काडूं नाका म्हाका तुमी जाणात तो म्हणटा आमच्या भारतांत इतलीं देवळां बांदूंक जाय म्हाका म्हणून. कितलीं सुमार 140+. तर आनी एकलो भाव दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करचो भाव म्हणटा म्हाका आनी 5 हॉस्पिटलां बांदूंक जाय आनी ह्या हॉस्पिटलांनी डाक्टरांची खाली कन्सल्टेशन फीज खाली 50 रुपीज दवरूंक जाय. ब्लड टेस्टाक खाली 5 रुपये दवरूंक जाय आनी खंय MRI केल्या खाली 1000 रुपया भितर करूंक जाय. आनी एकलो कितें चिंता व्हड देवाळां बांदूंक. आनी वो दुबळ्या धाकट्यांचो मोग करचो कितें म्हणटा कान्सर मेकला जावं पुरो ताका आस्पत्री बांदूंक जाय आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा करूंक जाय. हें लेखाक आसतलें न्ही. बांदलें व्हडलीं हें कितें म्हणटात देवाळां ह्या इमारतां. देखून आज आमकां ह्या संवसाराची आशा नाका भाव भयणीनो. संवसाराची खंयच्याचीच आशा नाका. हो संवसारान ताचे वंदनी अंतरतले म्हणांक येना. जुवांचें पयलें पत्र वसवर 2 आनी 15-17 ऐका. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. ह्या संवसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात. ह्या संवसाराकी भुला नाकात. संवसाराच्या वस्तूंकी भुला नाकात.
जो कोण संसाराचो मोग कोण करता संसाराचो मोग करता ताची तें बापाचो मोग ना ना ताका देवाचो मोग करूंक सादच ना. संसारांत असलेले सगळे संसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो, दोळ्यांची दोळ्यांची फुसलावणी पुसलावणी, तशीच जीवनाची फोकोळ दवलत पोकोळ दावलात. हे सगळे बापा तावन न्ही कोरोड्याने आसा जाल्यार पोकोळ दावलात ती. ह्या दिसांनी ऐका ना तुम्ही, पोर 400 किलो भांगार लुटला खंय आनी कितले 400 करोड हे कॅश खंय आसलें कोणाक गुत्त. ह्या दिसांनी तुम्ही ऐका ना की बँकां लुटची, भांगाराच्यो अंगड्यो लुटच्यो, आयकोना ते मात्र न्ही. वाटेर वेताना काय म्हणटात सारा काडला ताना आनी तुमी बरे करून घालून येतात. कितें म्हळ्यार तशें परिस्थिती भाव भयणीनो. इरानांतल्या करन्सीक 0 मोल खंय जाणात की तुमी. इरानांत आतां कितें सगळें जाता म्हण तुमकां कळयता म्हणून तांच्या पयशांक मोल 0 खंय आतां. $1 तांणी कितले 15 लाख इंडियाचे रुपये दिचे खंय, तितले एक्सचेंज वॅल्यू ना. मोल बांदी नाकात. वो दुडू ही ग्रेस काय खंयच्या की तुका म्हाका आमकां उपकारा केना. दुडू असो मोगूस वायटाचे मोळ. देखून संवसारांत असले भागी, बरें करून कामार असले भागी, बिझनेस करतले भागी, सगळो संवसार भोंवतले भागी, हे पळय हिरो हिरोईन भागी, आनी कितें पुराय राजकीयांत असले व्हडले व्हडले मनीस भागी म्हण चिंतनाक. कोण भागी आज आमी आयकुया आयच्या शुभ वर्तमानांत तावन मातणी देवाच्या उतरा मुखांतरी. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 5 वळी 1 ते 12. दोंगरावयलो प्रसंग. हो प्रसंग म्हजो न्ही, हो सेर्मांव जेजूस. आज प्रत्येक तरांत बरयला ना. हरियापटी तुमी कितें म्हणटात फादर जेरीची शिकवण, ब्रदर आंड्रूची शिकवण, ब्रदर रिक्षनाची शिकवण, पण हांगा तरी तुमकां परतून 17 शिकवण आमची न्ही. कोणाची दिता कोण प्रसंग, दिता कोण सेर्मांव, शिकयता कोण हांगा दोंगरार बसून शिकयता. देखून ह्या दोंगरावेल्या प्रसंगाद्वारींत महात्मा गांधी कितें जालो प्रसन्न जाल्लो, म्हळ्यार तो कितें जालो प्रभावीत जाल्लो. देखून ताजें तें सादेपण, कालतेपण, बळेपण मात्र विश्वासीपण मात्र न्ही, ह्या संवसाराक तो चिटकोवंक ना. तो निती खातीर, सता खातीर, लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर, उद्दार गते खातीर तो जियेल्लो. हो एक सेर्मांव पुरो तुका आनी म्हाका आमकां बदलूंक. आनी हो सेर्मांव आयकल्या उपरांत आमी बदलाना जाल्यार हाय तुमच्या खाठा म्हणटा देवाचे उतार. म्हजो सेर्मांव न्ही, जेजूचो सेर्मांव, दोंगरा वयलो सेर्मांव. आनी कितें म्हणटा दोंगरा वयलो प्रसंग. लोकांचो जमो पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसून आसता ताची शिस्ताचे सरशी आयले. तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. ताका शिकोवंक लागलो. शिकप उलयतना आमी तुमी आयकयत आयकना सरवेत. शिकयतना कित्याक शिकयतात तुमी शिका जाय म्हणून. शिकयतलो कित्याक शिकयता. तुमच्या भुरग्यांक तुमी स्कुलाक कित्याक धाडटात. तांणी आयकाजे म्हणून, बसून बांगून कन्हेजे म्हणून. कित्याक म्हज्या पुतान म्हज्या दुवेन शिका जाय. आबा शिका जाय म्हणटा तुमच्या मतीक येता मार्क्स हाडिजे, तांणी डिग्री करिजे न्ही. शिका जाय. तांच्या जिविताक ताका जिणेक कितें गरज आसा तें तुवें आनी हांवें आमी रांदूंक शिका जाय. कोंडूंक शिक तें समजता तो रांदूंक शिका जाय म्हळ्यार आयकल्ल्या पावताय. तो तांकां शिकयतालो. देखून हांगा हर एक पटी देवाचें उतर आमकां आयकूंक मेळटा. आनी ती शिकोवन आयची शिकोवन हांव कितें शिकलो म्हणलें गरजेचें. आयकात जाल्यार हर एकल्यांनी आतां ही शिकवण जाल्ल्या उपरांत आज हांव कितें शिकलो, आज हांव कितें शिकलें हें मतीक वसायचें. आनी कितें शिकयलें शिसांक 8 भागी. 8 भागी तांच्या मुखार दवरल्यो तांणी. 8 भागी म्हूण दवरल्यात. म्हळ्यार 8 रितीचे भाग. भागी म्हळ्यार समजता म्हणून भागी म्हळ्यार कितें. कितलो भागी तूं न्ही. आतां भागी म्हळ्यार कितें समजचें जाल्यार लुका संवंजला वसर 11 आनी वळू 27 आनी 28 ऐका. लूक चॅप्टर 11 वर्स 27-28 थंय जेजू उलोवन आसतना एकलो जम्या मदली एकली स्त्री म्हणटा न्ही कोण भागी. 2 तरांचे भागी थंय बरयल्यात ऐका.
जेजू हे परी उलोवन हा आसतना हे परी उलोवन आसतना लोकांच्या जम्यामदली एक स्त्री एक स्त्री व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, आ. आपणाची कुशीन तुका वावयिल्ली आनी तुका पानो दिल्ली आवय कितली भागी. हा ह्या स्त्रियेक कोण भागी? जेजूक जल्म दिल्ली, जेजूक पानो दिल्ली, जेजूक प्रसूत जाल्ली स्त्री भागी म्हणटा ह्या संवसारी स्त्रियेक. पळय न्ही ह्या संवसारी स्त्रियेक जेजूक जल्म दिल्ली आवय भागी. देखून सवार जाणांक अशेंच जालां ह्या जम्या मदल्या स्त्रिये बरीच जाला. पूण जेजूक सांगता ती भागी की कोण भागी मुखली वळयका. पूण जेजून म्हळें, पूण जेजून म्हळें हाच्या की की देवाचे उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी. ह्या ती चड भागी. तुका जल्म दिल्ली आवय भागी न्ही, तुका जल्म दिल्लो बापय भागी न्ही, तुका शिकयलो शिक्षक भागी न्ही, बदलाक कोण भागी? देवाचे उतर आयकून देवाचें उतर आयकून ते पाळटात आयकल्यार पावना, आयकून ते पाळतात ती चड भागी. कोण देवाचें उतर आयकून पाळतात तर तुमी भागी. देखून आज भागी म्हळ्यार इंग्लिशान ब्लेस्ड म्हणटात. ब्लेस्ड म्हळ्यार आशिर्वादीत जाताय म्हणून. देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तूं पाळटाय जाल्यार तूं कितें जाताय? आशिर्वादीत जाताय. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही गे ड्युटोनॉमी चॅप्टर 28 उपादेश तूं पाळशी जाल्यार 28 वर्स 1 and 2 आयका. ड्युटोनॉमी म्हळ्यार द्वितीय नियम 28 वळ 1 आनी 2. तूं सर्वेस्पराच्या देवाचे उतर आयक कशी जाल्यार आयक कशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता त्या उतरा मुखांतर आज हांव तुका दिता ते सर्व उपादेश उपादेश 17 पाळशी जाल्यार पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव आहा. तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो आनी ते जाला तुका भाग आशिर्वादीत. देखून आसता न्हू देवाचें उतर कितलें आयकता ते पाळूंक सदा तेजो आशिर्वाद देवतात पाळिल्ल्या वरवीं. येवन उडयलें तें उतर कांडयलें न्ही गे रोमाकारां बयल्या पत्रांत वचून 2 वळ 13. नियमशास्त्र आसा नियमशास्त्र काली आयकल्यार पावना. नियमशास्त्र कितें सांगता म्हणून आमकां कळल्यार पावना. आयका मनीस नियमशास्त्र आयकल्ले वरवीं देवा उजीर नितीवंत जायनात. देखून वडोली भावान सांगलें आमचे स्कॉलर्स मस्त आसात PhD केल्ले मस्त आसात. हांवें सांगलें न्ही सेमिनारीस आसतना आमकां शिकयल्ले जायते आसात. कोणी रुमांतून भायर येनातले खाली शिकोवच्या खातीर येतले शिकयताले आनी वचून रुमान बसतले. खंयचें काम करूंक ताका जायना. ना लोकां सांगता मेळटलें ना मागण्या सांगता मेळटलें ना काम करतना सांगता मेळटलें ना जेवतना सांगता मेळटलें तांचे इतल्याक स्कॉलर्स. स्टीफन हॉकिंगा बरी ते जाले तांचे रूम जाले कन्फायन्ड टू द रूम म्हणटात इंग्लिशान. तांकां तांचे इतल्याक तांच्या रुमांत बुकवम म्हणटात तांकां. म्हळ्यार बुकवम म्हळ्यार समजता तें वाचचें बरोवचें तेंच तितलेंच पावना. कितें करीची पगार नियमशास्त्र कितें फरमायता ते केल्ले वरवीं कितें फॉर्मायता देवाचें उतर कितें फॉर्मायता कितें सांगता तें केल्ले वरवीं नितीवंत जावंक पावतात. आमी नितीवंत जाता सत्यवंत जाता बळवंत जाता सत्यवंत जाता कृपेवंत जाता शांती समाधानांत आमी जिवंक शकता पाळिल्ल्या वरवीं. होता तो जे हांव पाळटलो होता तो जे हांव मानतलो होता तो जे हांव मानतलो होता तो जे हांव पाळटलो. देखून पळया न्ही वडोल कोणाक भागी म्हळें न्ही तुका पानो दिल्ली स्त्री भागी न्ही तुका व्हड केल्ली भागी न्ही तुका शिक्षण दिल्ली तुका शिकप दिल्ली ती भागी. कोण भागी परतन हाच्या की देवाचे उतर आयकून देवाचें उतर आयकून ते पाळटात ती चड भागी. ती चड भागी देवाचें उतर पाळटली. देखून म्हज्या ताका देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटल्यांक मेळटा जिवीस. देवाचें उतर दिता तें आदार पाळटल्यांक मेळटा आयकतल्यांक मेळना पाळटल्यांक मेळटा. देवाचें उतर आयकतल्यांक सर्गींचें राज न्ही देवाचें उतर पाळटल्यांक सर्गींचें राज. आतां तें देवाचें उतर कितें सांगता आतां आयका 8 भागी मात जायत्यो भागी आसात मागीर उडास करया. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली भागी. दुर्बळी म्हणून जाणां आसात तर तुमी भागी. सर्गींचे राज तांचे. देखून ह्या संवसारान ग्रेस काय नाका ग्रेस वडवी काय ग्रेस काय म्हाका सर कित्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय स्ताका खंयचें सरे जाय वडवी काय
ग्रेस्त काय म्हाका सर केत्याक जाय सोमी मोजे वर्तें दाय. केदिंगच ह्या संवसारांत आसतना ग्रेस्त जावंक अशें नाकात. ग्रेस्त जावंक आशेतले कितें जातात. तिमोथीचें पयलें पत्र 6 आनी 8 जावन ऐका. आनी ग्रेस्त जावंक आशेतले कितें जाता त्या संवसारांत ऐका. आमी संवसार येत आसतना आं. कांयच घेवन येवंक ना, आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे ना. सच्चें नात. तर खावंक जेवंक खावंक जेवंक. न्हेसूंक पांघरूंक आसत जाल्यार आमी दादोशीच सय, आं. पूण ग्रेस्त जावंक ग्रेस्त आशिल्ले जावंक आशेतले ताळण्यांक. पळयानी ताळण्यो सड तांकां. ग्रेस्तांक ताळण्यो सड. आज कितें जेवचें, कितें खावचें, कितें न्हेसचें. वय मू आमचो एकलो आनी दिसाक 10 फावटी उस्तर बदलिता. न्हय आनी पुरे खावचें पुरे खंय खंय बायल्या गांवांत आडयता. न्हय मात्र पुरे बदलिता. ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक ताळण्यो ताळण्यो पासांक पळयानी ग्रेस्तांच्यो ताळण्यो तुमकां कळीत आसात की तांकां सदांय दुसरें दुसरें पक्वाना. मागीर ग्रेस्त मनशाचें दुबल्या लाजराची तुमी ओपार आयकल्या मू. दो ग्रेस्त मनीस कितें करतालो तिके वाचून काड पळय. मागीर हांगासर पाटये लुकास म्हणजे 16 आनी 19 जावन लूक चॅप्टर 16 वर्स 19 जावन एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो. तो कसो आसतलो. तो पितांबर नासतलो. आनी नाजूक सणी वस्तू न्हेसतलो नाजूक वस्त्र नासतलो. आनी सदांनी तो फेस्तांक सदांनी तांकां फेस्तां जाय. गम्मत मारतालो. सदांनी तांकां गम्मत जाय. पळय न्ही ग्रेस्त मनशां सदांय पार्टी जाय. संवसार भोवंक जाय. देखून ग्रेस्त जावंक आशें नाकात भाव भयणीन. आतां वाच पाटी म्हणून ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पासांत पिशा आनी लुकसानांतल्या वंदवण्याक सांपडटा. तांकां न्हीद पडना भाव भयणीन. तांकां न्हीद पडना. तांच्या मोती ती चंचल कंगल जावन तेजी येतात. तुमकां मात कळीत ना. त्या ग्रेस्त मनशांक तुमी चिंतात केदोळो बाबा केदोळो ते. देखून तो थोडे ग्रेस्त मनीस तांकां गनमॅन जायचे. बुलेट प्रूफ जॅकेट जायची. आमकां जाय आमकां गनमॅन जाय. आमकां गनमॅनी नाका वन मॅनी नाका न्ही. गनमॅनी नाका तुज्या कुशी वन मॅनी नाका. कित्याक आनी कितें जातलें. कित्याक दुडवासो मोगस सर्व वायटाचें मूळ. वायटाचें दुडवासो मोग नाका. आनी ती आशा धरलेली कितें जाता. ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे ना तांकां वाटेंत बावार्थ ना तांकां कितें म्हणटात धर्म ना तांकां कितें काल सांगलें न्ही दाखलो दिल्यात न्ही. कितले दाखले दिल्यात. ना मीस ना रसार ना इगर्ज ना पवित्र पुस्तक ना मागणे ना कांय ना. ते जाले तांचे मोबायल जाले. ते जाले तांचे इश्ट जाले. ते जाले तांची भोंवडी जाली. तांचे माजा जाली. पळया न्ही आतां तुमकां समजूं आमी कितले भागी म्हणून. पळयान संवसार सांडिल्ले आमी कितले भागी. ग्रेस्त काय आशेनातले आमी कितले भागी. तुमकां न्हीद पडटा की ना. पडटा मू वय मू. खंय भेरांत आसा की तुमचे कोण सोरतात लुटतात म्हणून. तुमी हांगा बसल्यात घरा आसलें पळय पाटी येता खाली जाता म्हणून भिरांत आसाय. कित्याक ना घरा कांय ना. हांवें सांगलां न्ही आमचे घरा ते आसा बनू आसा इसारा. थंय बागलाक बीग आसा इसारा. तुका आलतावन हांगा आसा पोरतावन ब्रेस्तार आसा. पयलें जाल्यार आमच्या घराक बागलाक खंय बीग घाल्लें पळोवना. म्हज्या व्हडली मायन दिल्ली एक पेट आशिल्ली. लोंकडाची पेट. ताका पेटेक बीग नासलें. पेटे भितर एक असो आशिल्लो आनी एक बॉक्स आशिल्लो पितोळेचो बॉक्स. त्या पितोळेच्या बॉक्साक एक ल्हानशें पोरणें आसलें कालेक लॉक. म्हळ्यार तांचे भांगार तांतूं दवरताले. भांगार आनी काले चिल्लार आहल्यार पळय. त्या चिल्लार मात्र नोट कोणा कडेन आहले. थंय मागीर गुजरी गेला आयकून गेला डब्बो. देखून देवाचे उतर सांगता आपूण दुर्बळी. आतां पट्टेन वाच. आपूण दुर्बळी म्हण जाणा आसा ती कितली बागी. सर्गीचे रास तांचे. आमी संवसारांत दुर्बळ जायचे पूण आत्मीक रितीन आमी ग्रेस्त जायचे. आमचे ते आसा आत्मीक ग्रेस्त काय. कोलोसेकारांत पयल्या पत्रांत अवस्व 3 वळी 1 ऐका. आमी सर्गीची ग्रेस्त काय आपणाय जाय न्ही ह्या संवसाराची ग्रेस्त काय. ऐका. क्रिस्त सांगता जर तुम्ही जीवन क्रिस्त सांगता जर तुमी जीवन जाल्यात तर सर्गीच्यो वस्तू तुम्ही अत्रे सर्गीच्यो वस्तू तुमी अत्रे गा. ते क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. सर्गीची ग्रेस्त काय कितें सांगा तुमी. सर्गींत हांव नेमची ग्रेस्त काय कितें. जाकोबाचें पत्र 1:17 सांगता
किती ती ग्रेस काय सर्गीची ग्रेस काय जेम्स चॅप्टर 1:17 हरी एक उत्तम दान उत्तम देणे आणि हरी एक संपूर्ण देणे संपूर्ण देणे सर्गी जाऊन येता सर्गीत जाऊन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जाऊन असलेल्या बापात ते देवून देवून येता. येता. त्या बापातही बदलावण ना. देणे किती देण्याच्या दात कृपेच्या सा स्वर्गीच्या रस आत्म्या पदवे देण्याच्या दात कृपेच्या साग सर्गीच्या रस आत्म्या ते देणे पवित्र आत्म्याचे देणे तुका लाभला तर त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या सांगात सर्गीची देणी ग्रेस काय तुका लाभता शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत कृपा सकत जानवाई मात्रणी धैर्य बळ भलायकी आणि कितें संतोष सर्गीच ही ग्रेस काय संवसारी मनशाक ना तांणी पयशावरीन ती घेवंक साधत ना देखून आपासाच्या कृत्या हांव 8 तावन 20 तुमी आसता जाल्यार सिमांव म्हणलो येता आनी पेद्रू कडेन जुवा कडेन सरता हांव पयशे दिता पोटली दिता आनी तो पवित्र म्हाका दी म्हणटाना ते कितें म्हणटात ऐका दमदुतांनी धर्मतांनी तांचेर हात दवरतच तांकां पवित्रोत्मो मेळ्ळो ते पळोवन पळोवन सिमांव पेद्रूक आनी जुआंक दिवंक दुडू हाडना दूध वाडटा आनी कितें म्हणटा ताणे म्हळे ताणें म्हळें म्हाकाय तुमी ही पदवी दिया म्हाका ही पदवी दिया अशें कोणाचेरी हांव हात दवरीन जाल्यार तांकांय पवित्रत्मो मेळो तुमी हात दवरता तांकां पवित्रत्म मेळटा न्ही तुमी दुडू घे आनी म्हाका दिया पवित्रत्म दिया म्हणटा पेद्रू कितें म्हणटा तवळ पेद्रून ताका सांगलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावन वचो मुखली वळ देवाचे देणे देवाचें देणे दुडवान मोलाक गिवेत म्हूण तुवें लेखले मो हाज्या पयलीं तुमकां सांगूं न्हय आतां अमेरिका वचत जाल्यार आमचे कडेन डॉलर आसाचे वय मो UK वचत जाल्यार आमचे कडेन पावंड आसाचे वय की न्ही इस्रायल वचत जाल्यार आमचे कडेन शेकल आसाचे आनी खंय हांगा दुबय वचत जाल्यार आमचे कडेन दिराम आसाचे आनी खंय कुवेट वचत जाल्यार आमचे कडेन डिनार आसाचे वय मो वय की न्ही सर्गाक वचचे जाल्यार तुजे डॉलर काम करता ते तुजे पावंड तुजे रुपय काम करता ते सर्गाक वचचे जाल्यार कितें जायचे खंयची करन्सी जायची पून बरेंपण पवित्रपण भाग्यवंतपण सादेपण कलतेपण देवासपण मनशापण पून सर्गा वचूंक ही करन्सी जायची आमचे कडेन तें कितें वाचलें तुजो दुडू तुजे सांगाता नास जावन वचो नासान वस देवाचे देणे देवाचें देणे दुडवान मोलाक गिवेत म्हूण तुवें लेखले मो ह्या संगतींनी तुका बागना वा कसलोच वांटो ना ग्रेस्त मनशाक भाव भयणीनो तुमी पळयता कांय बी नाकात निजाक हांव सांगता म्हाका सता उगड्या बीन जाल्या उपरांत हांव ग्रेस्त मनशांक हांव एक किंचीत खंयचे तांकां हें दिना हांव संवसार मान दिताले हांव दिना पण कोण आतां स्पिरिच्युअली ग्रेस्त निजाकी आत्मीक रितीन ग्रेस्त तो संतोष ती दादस काय वर्ती देखून जाकोबाच्या पत्रान हांव एक व्हड 9 तावन 11 सांगता न्ही कोण देवाक चड लागीं आनी कोण धर्नीक शेवटात ऐका जेम्स चॅप्टर 1:9-11 किरकोळ स्थितीर आसलो भाव किरकोळ आसलो भाव देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हूण वडवीक चिंता किरकोळ म्हळ्यार ह्या संवसारांत कोण लाजर कितें आसलो ताका वयर व्हेलो वय मग ग्रेस्त मनशाकय व्हेलो पाताळाक गेलो पळया न्ही देखून किरकोळ मनशाक देव आपणाक आतां देवान आपणाक आतां ऊंच काडलो म्हूण ऊस वडवीक काडलो चिंतू म्हणून वडवीकलो तशेंच ग्रेस्त मनीस आपूण हलके स्थितीक पावलो देखून संतोष पावो कित्याक तणाच्या फुला बरी धनाच्या फुला बरी ग्रेस्त मनीस नास जातलो ग्रेस्त मनीस नास जातलो नाका आमकां ग्रेस काय संवसाराची ग्रेस काय नाका देखून तो माथ्याच्या मांजलांत हांव सर वळ एकणे सांगता न्ही दिरवी पुंजय सरगार हांगा न्ही ऐका संवसारान तुमकां दिरवी पुंजय संवसारांतले दिरवी तुका म्हाका आमकां नाकात हांगा कलम म्हणटा त्या जाल्यार दिरव्यांक तुज्या पयशाक जावं दे तुज्या खंयच्या भांगाराक जावं दे तुज्या रुपयाक जावं दे तुज्या पितलेक जावं दे आनी खंयच्या तुज्या लोंकडाक जावं दे कितें माती खाता आनी कीड खाता आनी सोर कन्ना घाल नागयतात नागयतात पूण दिरवी पुंजया सरगार पळ्यांक ती कोणाक सरून जाता सर्गीची देणी तुवें पुंजयल्यान जाल्यार तुजो मोग कोणाक सरून जाता तुवें जोडली कुरपा कोणा वरी सोड तुवें जोडली जानवाय कोणें सरी येता सांगा तुजी भक्त कोणें तुजो भावार्थ कोणें सरी येत तुजो विश्वास पण कोणें सरी येत तुजी उर्बा कोणें सरी येत तुजी सुटसुडाय कोणें सांगा मागीर कळना तुमकां हे पळय ही दिरवी
सर्गीची देरवी देखून तांकां सांगता तूं दूड बोळो जाल्यार तूं भागी ती वळ आतां फाटी येवन वास तें तुमकां समजूनच्या खातीर हांवें आतां दुसरें दाखले तुमच्या मुखार दवरचें आहा. आपूण दुर्पळी म्हूण जाणा आसा देखून संवसारांत तुमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक आसा जाल्यार तितलेंत पुरो. कालच्या दिसा सांगलां तुमकां गिरेस्तांच्या घरा समाधान ना, गिरेस्तांच्या घरा आज एकवट ना, गिरेस्तांच्या घरा आज एकामेका सोड दवट ना, गिरेस्तांच्या घरा आज मान ना मर्याद ना. एकलो म्हणटा म्हाका तुवें मान दिवचें आनी एकलो म्हणटा म्हाका तुवें मान दिवचें. आज लढाई झगडी मात नाही मनोभेद. पण दुबळ्यांच्या घरा दुबळीं जाल्यार सगळीं सांगात हांवें काल तुमकां दाखले दिल्यात सकट सांगाता. देखून एक कंतार न्ही हाबागी कितले बाबा शेन एकवटांची येवचे हाबागी कितले बाबा भाशण एकवटांची येवचे. क्रिस्ताच्या घरांत एकवट आहे, दुबळ्यांच्या घरा आसा. देखून तूं कीर्तन 133 133 वयर कितें बरयलां, Psalm 133 वयर कितें बरयलां आयका. एकवटीत जिविताचें सुभाग. सुभाग देखीन हांगा आमी सोम्याच्या एकवटांत आसतना तुजें सुभाग भाग मात्र न्ही कळ्ळें सुभाग वर्तें भाग. आमी म्हणटा न्ही बाग मुजें केदें वर्तें जेजन म्हाका सोडून बाग मुजें केदें वर्तें जेजन म्हाका सोडून परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या स्वेकार परत हांवें फाटीं येवचें जेजूक म्हज्या कितें बरयलां वयर एकवटीत जिविताचें सुभाग. सुभाग. आनी ती पयली वळ कितें म्हणटा भाऊ जर एकामेका एकवटान जियेतात गिरेस्ता थंय आसा गो एकवट फंक्शनाक आपयतात तुका इन्विटेशन दितात बरें दितात बसयतात खातात आनी वेतात एकवट. हो एकवट पयलें जॉयंट फॅमिलीज म्हण आसले वय मो बाबांची भुरगीं मात न्ही आजे आज्यो पुराय मात्र न्ही 3-4 कितें म्हणटात नात्रां मात्र न्ही पोंतोरां सेंतोरां पुराय ह्या आजो आजी जो पणजी सयत सांगात आसतली. आतां काजार जालें म्हणटानाच उरल्यांचे काजार जावंक ना जाल्यार काजार जाल्ली विंगड जाता. वळ्यान ना आ संवसाराक पळोवन आज हें भाग ओगडायलां जायत्यांनी. आज ऑनलायनी वरी तुमी जायत्यांनी तुमी ओगडोना जायत्यांनी तुमच्या कुटुंबाच्या सैऱ्यांदाऱ्यान तें भाग ओगडायलां एकवटी जावचें भाग. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही हेब्राव बरयल्या पत्रां 10:25 संगता मेळचें तें सवय तुमी सांडी नाकात म्हणून आयका. आमचे मदें आमचे चालू आसलेली चालू आसली सांगाता मेळची सवय आमी सोडची ना. हें भाग तुजें आनी म्हणजे आमचें हांगा सांगाता मेळचें आहा पळय आमी सांगाता वावुरचें सांगाता मागचें आहा पळय हें आमचें भाग भाव भयणीनो. संवसार आतां कितें जाला विंगड जाला पंगड जाल्यात कितें म्हणटात विविध म्हळ्यार पांटे जाल्यात. पूण सांगाता मेळटाना आमचो तो एकवट वाडटाना सडटाना हें तुजें आनी म्हजें आमचें भाग. देखून वाचती वळ पडटा आमचे मदें चालू आसली सांगाता मेळची सवय आमी सोडची न्हय. थोड्यांनी ती सोड सोडल्या जाय की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दी जाय. पळय आनी सांगाता मेळिल्ल्या वेळ उत्तेजन सांगाता मेळ्ळ्या वेळार एकामेका आमी वळखता. आतां हांवें काल साबार दाखले दिले न्ही आमी मंगळारच्या मागोवंक वताना एक एकले भयणी भाव तांची कंत बेजारां तांच्या कुटुंबाच्या भुरग्यांची ती कंत बेजारां उसारतना हांगा उसार तुमकां अवकाश आसा ना अवकाश ना. उद्या विनवणीच्या मागण्यांत आसा ती तुमची कंत बेजारां उसारूंक आमी तुमच्या घरा आयिल्ल्या वेळार मंगळारच्या त्या मागण्या जमतेंत आसा ती तुमकां उसारूंक. आनी एक एकल्याची कंत बेजारां म्हणटा दुसऱ्या भावांक आमकां येता बरें जालें म्हणटा की ना आमी त्या घडयेंत येवन त्या कुटुंबा खातीर त्या भावा खातीर भयणी खातीर त्या भुरग्यां खातीर मागोवंक सुरू करता. संवसारी मनशांक आसा कितें भाग हांगा खंय निरंतर मागण्या घेवचे सगळें कुटुंब तुमी जाणात तांच्या घरा पर मागण्या जमत आसली. तांणी सांगलें म्हाका आमच्या घरा मागण्या जमत आसा परच्या येतारा आमकां वचूंक आसा म्हणटाना वय गी मागण्या जमत म्हणटाना तुमी मागतात की ना तिंत तांणी बरोवन हाडलें वाचतात आनी वेतात म्हणून. ताजे उपरांत तुमी जाणात जाल्यार परच्या शुक्रारा गी केदाळ तांणी खंयगी उल्लेख केलो
तशें तांणी बरोवन हाडलेलें वाचलें रे हांगा मागण्याक येतले आनी तांणी सगळ्यांनी सांगाता म्हणून स्पॉन्टेनियस म्हणटा कांय बरें नासतना पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान तांणी मागणें तें गायन केलें की तें तांकां चड कितें म्हणटात तें आयकून विजमीत पावले ते अशें मागणें करतात गी हांवें सांगलें न्ही आदल्या हप्त्यान तांकां चवथ्या शुक्रारांगा विनोणच्या मागणें जालें ते एक जाण भाव आसले गोंयांत तावन मागणें जाल्लेंच भायर मेळ्ळें म्हाका म्हणाले अशें देवाचे उतर आमच्या गोंयकारांक येता गी अशें मागणें करूंक आमच्या गोंयकारांक येता गी हांगा पळय आमचे मंगळूरचे भाव कशे मागतात भयणी कश्यो मागतात म्हण ते तूत घालतात हें भाग भाव भयणी न्हू तुज्यान म्हजें आमचें शुक्रार सोनवार हांगा सांगाता मेळचें तुज्यान म्हजें आमचें भाग 5 दीस विनवणेच्या मागण्या सांगाता मेळचें आमचें भाग मंगळार आमी घरा सांगाता मेळचें तें भाग कित्याक हें पयलीं आसलें आमच्या कुटुंबांनी तें आतां पुराय नास जालां थोड्यांनी संवसाराक आशिल्ल्या वरी ग्रेस्काक आशिल्ल्या वरवीं पूण आमी दुर्बळे खंयच्या संवसार रितीन दुर्बळे जाल्यार तुमी तेजी चिंता करिनाकात कितें सांगलां तुमकां खावंक जेवंक न्हेसोंक पांगरूंक आसल्या प्रमाणे माथेवस वांजेला वसवर 6 आनी वळ 31 आनी 32 31-32 देखून कितें खावचें कितें खावचें आनी कितें पिवचें कितें पिवचें आनी कितें न्हेसचें कितें अशें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी कंत करिनाकात करिनाकात हे सगळे स्वच्छ अनुभवात अनुभवार्थ्यांनी आमी अनुभवार्थ्यांनी आमी भावार्थी तें सगळें स्वच्छें कोणाक भावार्थ ना तांणी ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो आमी देवाचें भुरगीं जाल्यार कितें आमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेल्या बापाक कळीत आसा आतां झुजां सुरू जाल्यार शहरांत आसल्यांक वरवीं मेळची ना कित्याक तांणी खंयचें खायचें जाल्यार पियेचें जाल्यार खंय धांवन हाडिचें खंय धांवन हाडचें दुकानांत धांवन हाडचें हळ्ळेंत आसल्यांक काय येना जाल्यार तुमी केल्ली रांदूय ना पसुली थोडी येना ते मनसोच्यो ना ते आसात की ना पळ्यांनी तसलो काळ येतना भाव भयणी न्हू पळ्यांनी तांकां कांय ना दुकोळ पडटलो देखून आज सत्र घे ह्या विशयांत तुमी दुबळी म्हण केदींगस तुमकां हें नाका बदलाक तुमी संतोश पावा वय हांव दुबळो जावंकूच कशी व्हरता पूण सर्गीच्या आधेन्यानी हांव ग्रेस्त जावंक आशेता म्हणून देखून तुमी भागी तशें चिंतात तशें जियेता जाल्यार तुमी भागी आनी कोण भागी मुखार आयका मॅथ्यू 5 रुदान करतात ती कितली भागी रुदान करतात ती कितली भागी कितलोसो लोक अन्याय अनित वय मो ह्या संवसारांत कितले जण तुमचे धब्बाळिके म्हणटा आमी जुलूम आदारतात वय की न्ही तर कितलोसो लोक आवय बापूय रुदान करतात आपल्या भुरग्यां पासून कितले जाणां दुबळी धाकटी रुदान करतात ह्या संवसारांत हांगा बरयलां ह्या संवसारांत आसतना तुमकां आसतलें दूख आसतलें पूण तुमचें दूख कितें जातलें देव तांकां बुजयतलो जुवांस वांजेला वस्वर 16 वळ 18 तावन मुखार आयका जुवांस वांजेला वस्वर 16 वळ 18 तावन 20 पर्यंत जॉन 16 थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना आपणा लागीं विचारूंक तांकां मौन आसा तें समजून जेजून म्हळें थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचें नात उपरांत थोडो वेळ उतरतस तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हणलें ताचो अर्थ तुमी एकामेका विसान आसात मू सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार तवळ कुशाल बरीत आतां संवसार सगळो आस्तबदीक आसलो ग्रेस्त मनीस माझा मारतलो संतोष बरीत आसतलो त्या ग्रेस्त मनशा बरी त्या लाजारा बरी तुमी सुस्कान रडतल्यात तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें तुम्ही आतां रडोंक आसा भियेनाका रडा पयलीं आमची पातकां रडया आमी पातकां रडल्या कितें जाता पातकां बक्षल्या उपरांत पातकां बक्षल्या उपरांत तो वेचीक पूत रडोन बापा आयलो वय मू ताका शिकीन ताका बुदायल्या वेळा वय मू ताजे उपरांत ताका रडोंक मेळ्ळें की ताका आसोंक मेळ्ळें दाबासो पाडको पुष्टी पाडको बोटाक मुदी नवो दोगलो नवे मोचे अब्बा आनी मात्रणी तो पाटी आयला म्हणून दाबास बँड वाजप आतां तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण बेगीन पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें देखून आमी जेजू बुजवंदार जेजू पदवेदार जेजू बुजवंदार जेजू काको
जेजू पदवेदार जेजू सडवंदार जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका. देखून तुमी रडतात जाल्यार भियेनाकात. बरें येयलां हें रडणें हें रुदान आसकान सुस्कान आसतना तुमी रुदान करतात पूण थोड्या वेळान कितें जालें तुमचें दूख पूण तुमचे दूख संतोषान बदलतलें. संतोषान बदलतलें. रुदान करतात ती कितलीं भागी. संवसारान रडोंक म्हणल्यार व्हडली भाव भयणी न्हू. हाज्या पयल्यान सांगलां न्ही संवसारान तुमकां सजा संवसार सांडल्या उपरांत तुमकां आसतली मजा. खंय सर आवडतलो आनी वेतल बापा सरशी सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां सोंगी देवाका उमे सर्गीच्या त्या राजा सर्गीच्या त्या घरा सर्वां सोंगी देवाका आवडतलो आनी वेतल बापा सरशी. तुमचे दूख परमनंट न्ही भियेनाकात. इन एवरी डार्क क्लाउड देर इज अ सिल्वर लायन म्हणटात इंग्लिशांत. कितलें काळें मोड उदेंवन दी त्या मोडा मदें एक सिल्वर लायन म्हळ्यार सुर्याचें किरण तुका भरोसो दिता हें मोड थंयच उरना तें नपय जाता म्हणून. कित्याक मोड सकला आसा सुर्यो आनी वयर आसा तुजी कंत सकला आसा कंत निवारसो वयर आसा. देखून रुदान करतलीं ती भगी. देव तांकां बुजयतलो. कोण देखून देव बुजयतलो कसो ताचें उतरां मारिपाक. देखून जेजून वडोल शिकयलें वय मू आपल्या शिसांक शिकयलें वय मू तें उतरां मारिपाक तो बुजयता. देखून कदाळ तुमची कंत आसा बेजार आसा कोणा कडेन सांगून ताजी बुजोवन देवाचें उतार वाचूंक सुरू करा. देवाच्या उतरांत आसा बुजोवन धैर्य घेया हांवच तो देवाचे भियेनाकात हांवच तो. उदकांतल्यान चलतना तूं बुडसो न्हय उज्यांतल्यान चलतना तूं उलपोवचो न्हय म्हजो उजवात जैतवंत हांव तुका उखलना. देवाचे उतार तुका धैर्य दिता न्ही मनीस. धैर्य दिता बळ दिता सदां जिवीत देखून कोणेय म्हाका आतां सुमार जाण म्हाका दिसता फादर अशें जाल्यार खंयतरी बेजार येता आसा म्हाका एक देवाचें उतार धाड म्हणटा तक्षण हांवें धाडचें. देवाचें उतार धाडचें तांकां. परत्यान परत्यान वाच दिसा 3 फावटी वाच सतमान वाचता वाचतना देवाच्या उतरांत असली ती सकत जिवीत उजवाड शांती समाधान ती तुजे थंय भितर येता. ती ग्रेस काय तूं आपणायताय. आनी कोण बागी सादी बळी कितली सादी बोळी कितली बागी. पृथ्वी जातली तांचें दायज. देखून जेजू बरी जाया. जेजू बोळ्या आनी कालत्या काळजाच्या जेजू सादो आसलो की बोळो आसलो की अहंकारी आसलो. फिलिपी घरां पयल्या पत्रां 2:6 सैमान तो देव तरी आपणाक त्या समासंपनाक तो लाभून रावूंक ना. कितें जालो सैमान तो देव तरी त्या समासंपनाक तो लोबदोन त्या समासंपनाक तो लाभून रावूंक ना. बगार मनशासारको जावन गुलामाचें रूप घेवन गुलामाचें रूप ताणें आपणाक सपूणपणी खाली केलो कालतो केलो सादो बोळो. देखून तो माथ्याच्या वांजेलांत सर 11:29 हांव सादो हांव बोळो म्हजे हांव शिका म्हणटा जेजू ऐका. मॅथ्यू 11:29 म्हजे जू तुमच्या खांद्यार म्हजे जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजे लागचें शिका. कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. देखून ते हांवें कांतार घे जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी. जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी. नितळ मनाची पवित्र काळजाची सर्गी राजाक पावतात खरी. नितळ मनाची पवित्र काळजाची पावता तुमी सर्गी रे. जाया तुमी भुरग्यां बरी पावता तुमी सर्गी घरी. देखून सादी बोळी म्हणटा कोण उडास येता तुमकां
मच्छा मानी कोण अरे ताका विसरलात गे तुम्ही विसरलात गे मच्छा म्हाक सादी बोळी म्हणटा तो तुमकां हेजेत आनी आपोवंक ना म्हणून आमी येनासतना रावन चेंगी फादर साद्या बळ्यांक कोणी हाडयनात कोण पळय बरो सूट घालून येतात हाच्या पयलीं सांगला न्ही सूट बूट घालतालो हो गी हो काही नितीवन मनीस सत्ती मनीस म्हणून न्ही गे म्हाका जाय तेन्ना लोटला कोण सादी बोळी येतात बांबून तांकां जेवंक दिया खावंक दिया पांगरूंक दिया न्हेसोवंक दिया भियेनाकात पूण कोण पळय बल्ब येतात खंयच्या रुपार शेळ्या रुपार बरें येला न्ही गे सैतान सयत कोरीन घरां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत अवस्वर 11:14 सैतान सयत ते कोणा विशयान पळयला 10 हांव नायका 2 Corinthians chapter 11 verse 10 हांव नायका मुझे ते आसा त्या क्रिस्ताच्यान सांगता नाही सॉरी 2 Corinthians chapter 11 verse 14 पयलें सॉरी 13 वाच पयलें तसले सगळे फटकिरे दमदूत कपाटी वावराडी आनी आपूण क्रिस्ताचे दमदूत म्हूण वेस पांगरून आसलेले वेस पांगरून आसतले तांणी अशें केल्ल्यात अजाप ना कित्याक सैतान सयत उजवाडाच्या देवदूताचो वेस घालता देखीन हांवें सांगलें ग्रेस्त मनशांक आनी हांव चड हें म्हाका सतांक कळीत जाल्यार पूण हांव चड तांकां खाली वयर दवरिना शिकप्यांक ग्रेस्तांक आनी काल व्हड माट्टार आसल्यांक पदवेदारांक तुमकां इतलें बेजार जावंक पुरो पूण सादी वळी आसात सादी वळी कितली भागी कितें जातलें पृथ्वी जातली तांचे दायज पण आनी ल्हान भुरगीं हांगा थोडे फुटी आसतात आज चड ना दोगां तेगां तात कशीं ती सादी बळी एकामेका इशीन तिशीन धांवतात हें करतात कोणी ताका आडयतात गी जेजन्स म्हळ्यार भुरग्यांक म्हणजे सशी सोडा तांकां आडयनाकात म्हणून सादी आनी बळी म्हणजे तो शिकाव बळे आनी कालत्या काळज आसो हें सादेपण बळेपण कालतेपण हें पूण भाव भयणी न्हू पूण सादे पण कालते पण बळे पण पृथ्वी जातली खंय मातशी येताली देखून साद्या बळ्यांक पळय कोणी तांकां कितें म्हणटा धांवडायनात पण थोडे येतात हांवें सांगलें न्ही गी ह्या वेसार बल्प्याच्या वेसार येतात जागृत रावा तांच्या विशयान सत्र घे म्हणटा देवाच्या उतार सरपा बरी चुरूक पारव्या बरी सादे बळे थोड्यांचे सादें बळ म्हळ्यार म्हाजे मन जाती बरें मूर्खपण हौद बसा हौद अल्ला बसा वाल्ला तशें न्ही देवाच्या भुरग्यांनी ही जन्म मेळयली आनी तिके चुरूकी आसा सत्र येन आसाची सरपा बरी चतुर सादी बळी कितली बागी देखून म्हणजे एकांतार आसा न्ही कितें तुमी आयकलां भागे तुमी सादी बोळी करता तुमकां म्हजी भुरगीं देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी भागे तुमी सादी बोळी करता तुमकां म्हजी भुरगीं देता तुमकां सर्गी देणी करच्याक सेवा म्हजी तुमी संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा कुरव तुमकां सर्गी राजन गोपान म्हज्या सदांच तुमकां बसोवंक आसा देखून हांगा आमी पळयता न्ही हांगा आयिल्ली सक्कळ सादी बळी थोडी येतात हांगा अशींगी तशींगी न्ही गे थोड्यांक पळय हांगा कितें म्हणटात इन्विटेशन जाय थोड्यांक आले म्हणटात थंय आयिल्ल्या बरी वेलकम जाय हांगा सगळ्यांक येतात बसतात आयकतात बरें करून कितें आसा तें एकामेका वांटून घेतात मट्ट ना मर्ज्यो नात नाका आमकां जाय गी मर्ज्यो मट्ट मट्टाचे आयल्यार मागीर आमकां हांगा रावूंक जावचें ना आनी उपरांत देवाची खुशी करूंक भूक येतात आनी तान येतात ती कितली बागी ओडोले आमी आयकलें न्ही गी जेजू कितें म्हणालो तुका वा पानो दिल्ली स्त्री बागी आनी तुका कालें जल्म दिल्ली बागी म्हणटा जेजून कितें म्हळें ओडोले परत वाचती लूक चॅप्टर 11 verse 28 तें उतर हांगा आसा जेजून कितें म्हळें
पूण जेजून म्हळें, अच्छा की हाच्या की देवाचे उतर ऐकून ते देवाचे उतार पाळटात. ऐकून ते पाळटात. हा देवाचे उतार म्हणजे देवाची खुशी. देवाच्या उतराद्वारे तुका आनी म्हाका आमकां कळीत जाता देवाची खुशी, देवाच्यो वाटो, देवाची कितें योजना. देखून तो मरयेन देवाची खुशी केली, जेजून बापाची खुशी केली. वय मग तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे ते मरयेन कितें म्हळें. लूक चॅप्टर 1 वर्स 38. लूक 1:38. तेद्वा मरयेन म्हळें, पळय हांव सर्वेस्पराची साकन साकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे हा तुझ्या उतरा प्रमाणे म्हणजे तें जावं म्हणल्यार तुजी खुशी म्हणजे तें जावं. म्हजें तें जावं, म्हजें तें जावं, जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं, जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं, म्हजें तें जावं, म्हजें तें जावं, जें कितें सांगलां बापान खरें तें जावं, जें कितें सांगलां बापान. देवाची खुशी करता ती कितली भागी तांकां ती दोशी जातली. दोशी. आमच्या योजनेंत आमी चलवता भाव भयणीनो. तुजेंत योजन घालताय वैगिनीक पळया, तुजेंत बिझनेस घालाय, तुजेंत वाटो तुवें धरले चलवाल्यात. आमच्या भोंवतीन एकलो भाव आसा, हप्त्या ताजी बिझनेस तो बदलिता आनी खंयच्यान ती वयर येना. कितले नोमनेर तांणी सुरू केलें. हें केल्यार हांवें एक शॉप घाल्यार हांव बरो जाता म्हणून, मागीर कालें नर्सरी केल्यार हांव बरो जाता म्हणून, नाजाल्यार कालें म्हळ्यार फॅन्सी आयटम्स दवरल्यार बरो जाता म्हणून, इलेक्ट्रिकल शॉप धरल्यार हांव बरो जाता. कितले फुडें बदलेलें ना एक हांव कालें होम स्टे केल्यार बरो जाता म्हणून, नाजाल्यार रिसोर्ट केल्यार बरो जाता. बदलूंक तसो हर एक हप्त्यांत. खंयच्यान ती वयर येना. तशें जाल्यार कोणी तुमचे मदें आसा जाल्यार हें तर कितें तुमच्या मतीन कसया ना. सोम्या तुजी खुशी कितें. म्हज्या जिविताक, म्हज्या आवय बापायचे जतनेक, म्हज्या भुरग्या बाळांच्या जतनेक आमी कितें करीत जाय. देवा लागीं इसार ताजी वाट सोदा न्ही तुमचे वाटो. आमी वाचता आयझाया चॅप्टर 55 वर्स 8 कितें म्हणटा. आयझाया 55 वर्स 8. सभार जाण सोलवाल्या तर न्ही शेवटा खंयच्यान ती वयर येनात कारण हें कित्याक म्हळ्यार आमी आमची खुशी करता देखून नाही का. म्हजी चिंतना तुमची म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही. म्हजो वाटो म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही. तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. म्हणटा सर्वेस्पर. म्हाका जेजून विंचून काडच्या पयलें 31 वर्सां पयलें हांव म्हजी खुशी करना आसलो. खंयच्यान ती हांव कितें म्हणटात सुफळ जावंकूच ना भाव भयणी. कितले पोटी हांवें चिंतलें हें केल्यार हांव सुफळ जाता, तें केल्यार सुफळ जाता. खंयच्यान ती सुफळ जावना. पयलें हांवें चिंतलें तें हांव हें करतना मैसूर कॉलेज शिकतना सेंट फिलोमिनासांत पयलें हांवें चिंतलें थंय बँड पुलीस बँड आसो येतालो. पुलीस बँड आसो गोंयकार एकलो तो ट्रम्पेट शिकयतालो. हांव ट्रम्पेट शिकता म्हणून ट्रम्पेट शिकोवन सुरू केलें. ट्रम्पेट आमचो भाव रोशन कशें ट्रम्पेट पुंगता हय. ताजे उपरांत एकलो गुरुजी आयलो हार्मोनियम शिकोवचो, कर्नाटीक म्युजीक शिकोवचो. हें ट्रम्पेट पुंकून हांगा काल म्हणटात अर्द्यांत दूख येता. पोप्सां पुराय हालतात. हें कोणाचें ट्रम्पेट नाका म्हणून हार्मोनियम धरलें. हार्मोनियम कर्नाटीक हार्मोनियम धर न्हू वारें घालून हार्मोनियम ते सोडलें. थंय मैसूर गेले. पुणे येतो न्हू एकलो आयलो आर डी बर्मनाच्या म्युजीक टिमांत आसलो एकलो मेनिनो सिल्वेरा म्हूण आयलो. बरो गिटारिस्ट गिटार ट्युटर आयलो. तर गिटार शिकोवंक धरलें हांवें. हाजे कडेन बरें गिटार शिकयत मग गिटार हय तुमकां सांगता हांव. गिटार शिकया म्हणटा ना हाजे भाऊ ताजी खोल तूं एकदम स्ट्रिक्ट दुसऱ्या दिसा आमी ताणें केल्लें दिल्लें होमवर्क करिना जाल्यार मागीर तें कोणा जाय हाचे कोणाक आयकूंक जाय तेंय सोडलें. ताचे उपरांत सितार काण गेलें. सितार बसोवन पळय सितार शिकलो. भाव भयण खंयचेंय शिकोवन आज खंयचेंय ना. संवसारांत आसतना खंयचें बरें खंयचें म्हणून मात न्ही डान्स शिकलां तुमकां कळीत आसा डान्स शिकलां योगा शिकलां तुमी संगीत पुराय खंयचेंय सारकें शिकोवंक ना. निमाणें ताणें शिकयलें. ताजी वाट म्हाका दाखयली. ताजी खुशी म्हाका कळीत केली आनी ती जावन आसा वस म्हजें उता परगट कर. तांत वता निरंतर देवाचें उता परगट करनूच आसा मात न्ही. जें कितें इल्लें शिकयलें हें पुराय हाका उपयोग पडटा. कित्याक ताज्या येवजनाक तूं सही घालताय तर
देखून देवाची खुशी करूंक पळया. देवाची खुशी करताय तर कितें जातलें? देवाची खुशी करूंक बूक येतात आणि दान येतात ती ती बूक कितली बागी. खाली आज पाद्रमान सांगलें शिकोवणें सांगलें देखून देवा तुजी खुशी कितें मंदिर घालून न्ही दे न्ही दिल्या कडेन कांय जायना. तो उठयता समेल समेल म्हणून उठयलां गी ना. 3 पुटी आपयलां गी ना. कोणाक धाडू म्हूण इसाक सांगलां गी ना. हाका जेरेम्याक तूं चूप राव तुज्या तोंडात उतरावंक घालता म्हणां गी ना. दावी दाखयता बकऱ्यांक आतां सोरोंचे सोड आतां ये म्हणून आपयलां गी ना. ताजी खुशी करता ती कितली बागी. कितली बागी. ती दादोशी जातली. दादोशी देखून या म्हज्या कामांत हांव दादोशी. पयलींचो आसलो दोशी. पयलीं त्यो बघ कोण उठकान घाल मागीर पांय दुखताले नासून नासून पांय दुखताले दोंपरां दुखताले मागीर कोण ते दुसरे दिसा उठोवंक जायनातले. हें कालें म्हणटा कर्नाटीक ताजे मास्टरा मुखार बसून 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 कालें बायपाट करचें. दोशी आसल्यो. सायकल कालयेन हांव येतालो सुमार 20-25 किलोमिटर सायकल गुड्डोवन येतालो. तें हांगा म्हज्या भरतनाट्यम टिचर आसली ती पुणा मस्त पयस सायकल गुड्डोवन थंय वचून डान्स करीचे पांय दुखतात परतून सायकल गुड्डोवन येची आनीक पांय दुखतात. कोणाक जाय हें? माणिक आंबेके म्हणून म्हजी डान्स टिचर आसली. पूण आतां देवाची खुशी करता ना. करत म्हाका दादोशी करत म्हाका माय पासे करत म्हाका दादोशी करत म्हाका माय पासे सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वास सेवेन तुज्या दोर म्हाका सदांच रावता विश्वासे सदांच रावता विश्वासी. आतां फाटल्या 31 वर्सांत हांव पळया आनी दादोशी मात्र न्ही विश्वासी या 7th आनी देवान दादोशी केला. तुमकां बघना गी ह्या 7th आमी दादोशी वय की न्ही. तुमी 7th आसतना तुमी दादोशी वय की न्ही. हांगा कितले जाण आमी मागण्यान दादोशी वय की न्ही. सांगायचं मेळटना दादोशी वय की न्ही. जेवतना दादोशी वय की न्ही. कोणी तुमची खुशी करता जाल्यार आजच तुमी निर्णय घे. ना सोम्या तुजी खुशी कितें म्हाका कळीत कर. उपरांत दया दाखयता ती कितली बागी. दया दाखयता ती कितली भागी. तांकां दया मेळटली. सभा जाणांक दया ना कित्याक ती दया दाखयनात. तूं दया दाखय आनी तुका दया मेळटली. जेम्स चॅप्टर 2:13 कितें म्हणटाय का आमी वाचता जाकोबाच्या पत्रांत 2:13 जेम्स 2:13 कित्याक जाणे दया दाखोवंक ना. कोणें दया दाखोवंक ना. ताची दये विणे नीत जातली. तिची दया विनेच नीत जातली. दयाळाई दाखयलेल्यानी नितीक बियसय म्हणना. दया दाखय देखून तेका दया दाखय पत्क जाल्ल्या म्हजे सुडकाला भये अस जाल्ल्या दया दाखय पत्की जाल्ल्या म्हजेर सुटकाला भये अस जाल. जितली दया आमी दाखयता तितली दया काकलो देव आमकां दाखयता. बाबा हाजे पयलें सांगलां न्ही पारिपोवन घेवंक वचनाकात. वायटाक वायट पाटीन दिवंक वचनाकात. बक्षिया. मॅथ्यू चॅप्टर 6:14 माथेवस वंजेला 6 आनी 14 हेरांची तुमी पदकां बक्षितात जाल्यार तुमची पदकां बक्षतात. मॅथ्यू 6:14 जर तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तुमी हेरांक तांचे गुन्यांव बक्षितात तर तुमचो सर्गीचो बापूय तुमचे गुन्यांव तुमकां बक्षितलो. सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षितलो. पूण हेरांक तुमी बक्षिना तुमी दया दाखयनात जाल्यार तुमचो बापूय तुमचे गुन्यांव बक्षूंचो ना. देवी आमकां बक्षिना. मॅथ्यू चॅप्टर 18:34-35 मॅथ्यू 18:34-35 धनी इतलो रागान पेटलो की आपणाक देवे असलेले ते सगळे फारीक करता म्हणसर त्या साकराक ताणें कसब्यांचे अधीन केलो. आनी तुमी हर एकलो तुमच्या बाबाक काळजान तावन बक्षिनात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय तशेंच करतलो. कोण दया दाखयतात तांकां दया मेळटली. आतां वासी तुमी भागी कोण भागी दया दाखयतली कितली भागी तांकां दया मेळटली. पळया न्ही तुज्या पदकाच्या बक्षांनी तुज्या हातांत आसा. कितले फावटी सांगलां
नी कुमसार जाल्ल्यांत न्ही उपास केल्ल्यांत न्ही प्राजीत केल्ल्यांत न्ही तुवें दान दिल्ल्यांत तुज्या म्हज्या आमच्या पातकाच्या बक्षान आमच्या हातांत आसा केदाळा हांवें आनी तुवें हेरांक बक्षिल्ल्यांत दया दाखयल्ल्यांत जेजून म्हळें न्ही मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 म्हाका जाय दया न्ही बलिदान ऐका मॅथ्यू चॅप्टर 9:13 ओसा आनी हांव उतरांचो अर्थ कितें म्हण अर्थ कितें म्हण सांगा म्हाका जाय दया म्हाका जाय दया नाही बलिदान हांव आयलां पातक्यां कापूंक बागेवंतांक न्ही म्हाका जाय दया हांवें तुजेर दया दाखयल्या बरें तुवें तुज्या ती वळवास 18:32 कितें नश्ट्या साकरा तवळ दनयान त्या साकराक आपणा उजीर आपोवंक लावन लागले नश्ट्या साकरा नश्ट्या साकरा तुवें म्हजे लागीं परतलें तुवें दया परतली म्हजे लागीं हांवें तुका सगळें रीण माफी केलें हांवें तुका सगळें माफी केलें तर हांवें तुजी दया केल्ले हांवें तुजी दया केल्ले बरी तुवें तुज्या सांगाती साकराची दया करी जाय आसली करी जाय आसली नेंगी हे पळया न्ही देव दया दाखयताय तर तुका दया मेळटली आनी कितें मुखली वळ आनी कोण बागी नितळ मनाची कितली नितळ मनाची कितली भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो नेंगी आज आमची मनां नितळ जाल्यार मात्र आमचे सवय देव हजर आसा भाव भयणीनो आमची मनां कुश्टी जाल्यार तुमी आशा नाकात हांगा वस्तू रितर केल्या काले भितरली काले पेकोणी जाल्या डिलिव्हरन्स जाला पुराय जाला मन आनी कुश्टी जाल्यार ना नितळ मनाची कितली बागी भुरग्यां बरी नेणट्या भुरग्यां बरी तुजें म्हजें आमचें मन नितळ आसून मन म्हजें नितळ कर चिंताप म्हजें निर्मळ कर मन म्हजें नितळ कर नितळ मन आतां नितळ मन म्हणटा वचून बरें करून शांपू घाल न्हय नाकात तें नितळ जायना भुरग्यां बरी ल्हान भुरग्यां बरी ना कुसाडाय ना द्वेश ना राग ना हगे ना परिकपण ना खंयचेय हें मनोभेद ना कोण्या विशयान कितेंय वायट त्या धाड तुमी देवाक पळयतल्यात कित्याक देव नितळ वय की न्ही पवित्र वय की न्ही भाग्यवंत वय की न्ही संपूर्ण वय की न्ही आयबावीन कातावीन वय की न्ही निर्दोशी वय की न्ही निश्कळंक वय की न्ही कितलीं तुजें मन नितळ देखून हांगा हें उतार दिवचें तुजें म्हणजे आमचें मनां नितळ जावं पयलें देवाचें उतार रिगाज आमच्या मनांत रिगल्या बरें हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी बिंडून सवरून कूड नितळ जाल्या की मन नितळ जाता देवाच्या उतरा वरवीं मन नितळ जाता न्ही कूड नितळ मनाची कितली भागी देखून तूं भागी तुमी दुर्बळी बागी तुमी निर्मळी बागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां दया म्हजी बागी तुमी दुर्बळी बागी तुमी निर्मळी बागी तुमी दयाळी लाभता तुमकां देखून देवाचें आयकून आयकून वाचून वाचून नियाळ कण आनी आमची मनां संपूर्ण नितळ जाता तर आमी देवाक पळयता हर एक घडी देवाच्या हजरपणांत आमी आसा ताजे एकवटांत आमी जिवंक शकता ताजे उजवाडांत आमी चलोवंक शकता सगळें बरें चिंतूंक बरें उलोवंक बरें आदारूंक आमी शकता नितळ मनाची कितली बागी देवाक ती पळयतली समाधान हाडूंक वावुरता ती कितली बागी संवसारांत कितें ना शांती ना समाधान ना आमच्या देशांत शांती आसा आमच्या राज्यांत शांती आसा आमच्या जिल्ल्यांत शांती आसा ना कित्याक द्वेषದಿಂದ ದೇಶನಾಶ ಹಾಗಾದ ಆಮचे द्वेषದಿಂದ ದೇಶನಾಶ कोणा थंय शांती आसात ती हेरांची शांती पाड करनात जायत्यांक शांती ना देखून तांणी वचून दुसऱ्यांची शांती पाड करची काल पोरेकली बहीण म्हाका हांगा लागीं तावन फोन ती मागण्या घेता फादर म्हजी बहीण ती मागण्या घेता काले मागता हांगा येवन झगडें करता आमचें समाधान ती पाड करता म्हणटा हांगा मागण्या घेतली ती एक बहीण घरा वचून तिच्या बहिणी कडेन झगडटा आनी कितें म्हणटा आमकां रावूंक दिना आमचे कडेन मात्र न्ही शेजारच्या कडेन झगडटा ती काले मागणी करता फादर तुमी तिका सांगा फादर हांवें सांगलें कोण पळय रेस्टलेस तो या ती दुसऱ्यांक करता तर रेस्टलेस पिसो पेटो कितें करता तुमकां किस दिता सापता गी समजता पळय तुमकां
देखून आमी जेतना चंचल कंगल आनी रेस्टलेस आमी हेरांचे समाधान पाठ करता पूण समाधान कितें खातीर हाडूंक वावुरतात वावुरतात ती कितली बागी तांकां? तांकां देवाची भुरगीं म्हणटा देवाच्या भुरग्यांक समाधान पवित्र आत्मा तुमचें तें आसा जाल्यार समाधान तुमचें तें आसा आनी समाधान तुमचें तें आसा तुमी दुसऱ्यांक वचून हें कितें दोशीनात खंयच्याय रितीन दोशीनात कोणाकच दोशीनात तुमी आनी कोणी तुमकां दोसता जाल्यार हाजें कारण कितें त्या मनशाक थंय समाधान ना जावं पुरो मोग मेळो ना देखून समाधान ना जावं पुरो कोणी ताका लेखिना समाधान ना जावं पुरो कोणी मोग करना समाधान ना कारण आसात पूण हें भागी परत्यान वाचून नियाळ करा देखून तो एक रक्षा कवच कितें जावन आसा एफिशियन्स चॅप्टर 6:15 समाधानाची सुवार्ता परगट करची उर्बा जावन दी तुमच्या पांयांचे मोचे म्हणटा देवाचें उतर ऐका एफिशियन्स चॅप्टर 6:15 समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास तुमच्या पांयांचे मोचे जावं देखून भाव भयण हांगा आयिल्ल्या उपरांत देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमी शांत आसाचे मात न्ही तुमच्या घरांत तुमी शांत आसाचे तुमच्या शांतपणा वरवीं घरांत समाधान हाडिचे ना कोणी आतां फोर एकल्यान म्हाका फोन केला हांवें सांग तूं चूप राव हाज्या पयलीं हांवें तुमकां दाखलो दिल्लो आसा न्ही एकली येता बायल मनीस फादर म्हाका घरा रावंक जायना म्हजो घोव चिरी करता म्हणटाना वय गी तशें गी तुका एक हांव ल्हानशें काम दिता करता फादर तुमी सांगलें कितें सांगलें करता फादर म्हणून एक बोत लागमेन तुका दिता सदांय तुवें घोव आयलो म्हणटाना तुज्या तोंडान घालून तें घुटूक पिवंक ना तोंडान दवरचें म्हणून एक बोत लागमेन दिलें हांवें कोणी पाद्र्यापान आनी तुमी सांगल्या बरीच करता म्हणून गेली घोव आयलो पिवन आयलो चिरी करच्या पयलीं ती एक गोट तोंडान दवरून ओगीत बसली घोव उलयता चिरी करता हिच्या तोंडान कितें आसा आगमेंत आसा तो चिरी करन पयलें एक वर जाल्यार त्या दिसा अर्द्या वरान रावयलें दुसऱ्या दिसा परतून आयलो गुडुक्क करून आगमेंत तोंडान दवरलें अर्द वर आसलें खाली 10 मिनटां जालीं तिसऱ्या दिसा 10 मिनटां आसलीं 5 मिनटां जालीं चवथ्या दिसा 1 मिनीट जालें 1 हप्तो जालो आयलो जेवलो आनी न्हिदलो ही धांवली फादरा पासोशी फादर आगमेंतान व्हडलें अजाप केलां कितें आमच्या घरा समाधान हाडलां आगमेंतान समाधान हाडिल्लें न्ही तुजें तोंड धांपल्ल्या वरी तुजें समाधान आयलां तुजें देखून ते साबार म्हणटा तोंड धांप वय मग कोणी आयकनात तक्षण तोंड धांपा तुमी सगळें सारकें जाता तें समाधान हाडटा ती कितें जाता वाचते वळ तांकां देवाची भुरगीं म्हणटली आनी निती पासो दगदणी भोगतात निती पासत संवसारांत नीत ना न्याय ना सगळें तुमी जाणात पूण निती पासत तुमकां दग दितात तर तुमी भागी सर्गीचे रास तांचे सरकार नीत आसा भियेनाकात शांती आसा समाधान आसा हांगा तुका अन्याय केल्लो ह्या अनितीन तुका हांगा रडोवंक केल्लें आनी कितें हांगा कश्टोवंक केल्ल्यांक भियेनाकात सर्गीची नीत तुका थंय सरकार तुका कितें आसा निती खातीर निती पासो दगदणी भोगतात ती कितली बागी सर्गीचे रास तांचे पळय देखून कितल्या दुबळ्या हांवें केदाळे हें उतर म्हाका धैर्य दिता कितल्या जाणां दुबळ्या धाकट्यांक निर्गतिकांक अणपट म्हणल्या मनशांक कितले कश्ट येतात रेप करून जिशी मारून उडयतात अशें म्हणजे मती घेवचे हांगा तांकां कश्ट येयलां पूण थंयसर तांकां देव नीत करून दितलो आनी कोण कश्ट येयल्ले आसात ते वचून ते एमकोणांत गंधकाच्या सारोवरांत ससनाच्या ससनाक ते जळटले हांगा सोंसलाय तुवें जावं कितल्या जाणां मारून उडयला वय मग आमच्या नैजिरियांत खंय 1,25,000 जाणांक 71 वर्सांनी त्या आनी तेंच्या टेररिस्टांनी मारून उडयला 1,25,000 जाणांक नैजिरियांत 3rd बिगेस्ट कॅथलीक काय म्हणटा क्रिश्चन कंट्री ती वर्ल्डांत ना 4th बिगेस्ट 1,25,000 नैजिरियन क्रिस्तांवांक तांणी जिशी मारल्यात सरकार तांचे रास संवसारांत तांचे रास जावंक पुरो देखून हांगा सर्गींचे रास तांचे देखून निमाणे कितें म्हणटा जेजू म्हजे पासो तुमकां अपमान सोसूंक देखून संवसारांत तुमकां आसतले अपमान आसतले दगदणी भोगूंक निंदा आसतली दगदणी आसतली केलकुलां आसतलीं आनी सर्व तरांची गडपांकन आनी तुमच्या विशयांत कितें कितें घडपांकन उलयतले तुमचेर आड उलयतात ते आयकूंक तुमचे विरोध कितें बुरशें उलयतात तें आयकोंक मेळ्ळा तुम्ही जाल्यार कितली कितली भागी भागी संतोष आनी उल्हास पावा कित्याक सर्गाराजान यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां तयार आसा थंय तुमचें मन सरकार आसूं दी म्हाका यथेश्ट फळ थंय आसा म्हजो कुर्रो थंय आसा देखून म्हळ्यार संतोष पावा उल्हास पावा रास कुर्रो तुमकां सर्गी राजन सदां सामका
बसूंक आसा संतोष पावा उल्हास पावा तयार आसा तुमकां सर्गी राजा तुझ्या सदां सामका बसूंक हे मतीन दवरया. आनी कोण भागी हांगा 8 भागी मात दिल्यात न्ही आमी वचता मॅथ्यू चॅप्टर 16:17 कितें म्हणटा जेजू सिमांक भागी म्हणटा. कित्याक भागी म्हणटा का मॅथ्यू तवळ 16 जेजू वर्स पेद्रूक म्हणालो आ. बागी तू सिमाव भागी तू योनाच्या पुता जोनाच्या पुता कित्याक हे तुका उगडापे केले कोणी मनशान नाही. नाही बघा सर्गीच्या म्हज्या बापान जेन्ना बाप आपल्या पवित्र आत्म्या मुखान तुका सता मिस्टर गुट सर्गीच्या राजाचे गुट तुका उगडाप करता तूं भागी न्ही. संवसारान म्हाका हें कळ्ळें तें कळ्ळें हें पण आमकां गरजेचें न्ही. सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तर तुका कळीत केले तूं भागी. आनी कोण भागी लुकास एवांजेल 10 आनी वळ 23 ऐका 23 लूक 10:23 ऐका. आनी कोण उपरांत भागी शिसा ते परतोन ताणें म्हणलें आ. बागी धोळे बागी धोळे. ते देखतले तुम्ही देखतात ते देखतले. पळय न्ही भागी दोळे तुम्ही देखतात ते देखतले. वास मुखार कित्याक हांव तुमकां सांगता सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात ते पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां ते पळोवंक मेळ्ळे ना. भागी दोळे जेजूक पळयल्ले भागी दोळे जेजूक आयकल्ले भागी दोळे जेजूक वळखल्ले भागी दोळे जेजूक स्विकार केल्ले भागी दोळे जेजूक सत मानतले. तुम्ही भागी आनी कोण भागी ह्या संवसारांत आसतना देवाक वळखून देव बिरान तीन जियेतलो भागी म्हणटा. कीर्तन 120:8 वळी एक ऐका. Psalm 128:1 जो मनीस सर्वेस प्रागवी येता आ. आनी ताच्या वाटांनी चलता तो भागी. कोण भागी जो मनीस सर्वेस प्रागवी कोण येता सरस प्राबी येता आनी ताच्या वाटांनी कोण चलता सरस्वच्या वाट्याने तो चलता भागी. तो मनीस भागी यांचा इतके कडे पडला भागी कोण म्हणून. तुमकां वाचता भागी कोण देवाच्या उतरा प्रमाण जियेतले देवाची खुशी पाळतले भागी देवाची भुरगीं जावन जियेतले भागी समाधाना खातीर वावरतले भागी. पळया न्ही तें भाग हांवें तुवें आमी जोडीचे देखून हें भाग आमी जोडीचे जाल्यार दुसऱ्या वाचपांत आमी वाचून पळयया. कोरिंथीकारां म्हणलें पयलें पत्र बसय 1:26-31 भावानो तुमकां देवाचे आपोवणे लाभलां खरें तरी तुमची स्थितीगत चिंतून पळया. संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते ना. हांगा आमी बुद्धवंत जायत संवसार चिंता त्या प्रमाणे बुद्धवंत कोणी नात. आसा जाल्यार आतां उबार आनी आसात की आमी बरें सादे पळय कशें कशें हें उतार तुकान म्हाका आमकां लक्ती जाता सरी जाता पळय सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नात. सामर्थ्यवंत अधिकारार पदवेर आसले कोणी नात हांगा. तरी पूण जणार्यांक लजेक घालच्याक देखून हांगा कोणाक हांगा तुमी पळयतात हांगा वस्त्रेत्र वेळार सकट शिकल्ले येतात डॉक्टर येतात इंजिनियर येतात आनी बिझनेसमॅन येतात वय मग तांकां शिकोवन दितात कोण शिकोवन दितात कोण आमचो 10th फेल 7th फेल 8th फेल प्रोफेसर आमचे प्रोफेसर एंड्रू प्रोफेसर विक्रम प्रोफेसर आमचो रिक्सन आनी प्रोफेसर आमचो निकलो ह्या कुशीन बसला PhD करून वय मग बरेला हांगा वाचती तरी पूण जणार्यांक लजेक घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान वेंचून काडले. संसारची जानवाय आमकां ना पूण सर्गीची जानवाय आमी जोडल्या देखून कितें संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान वेंचून देवान वेंचून काडला. तशेंच बळवंतांक लजेक घालच्याक बळवंतांक संवसारांत पयशावाल्यांक ग्रेस्तांक राजकीयांत आसल्यांक या शिकलेल्यांक बिझनेसमॅनांक आनी कोण हें बोळ तें बोळ म्हण दाखयतल्यांक लज्जे घालच्या खातीर संसार असक्त म्हूण लेखता ते देवान वेंचून काडले. असक्त्यांक देवान विसरून काडलां तुजेत असल्या म्हजेत देखून तुमी असक्त म्हणून तुमी हें करनाकात. बांदप्यांनी निराकारसलो फातोरचो जाता मोल्या पातो देखून कोणीय तुमी चिंता नाका असक्त म्हणून. हांगा असले कोणी बुद्धवंत न्ही शिकल्ले न्ही ग्रेस्त न्ही आनी काय संवसारांत पदवी अधिकार जोडिल्ले न्ही देखून आमी असक्त पण असक्त्या मारी पातत तो हेरांक लजे घालता. तशेंच संसार कितें उत्तम म्हूण लेखता ते नाश करचे खातीर संसार कितें हीन म्हूण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हूण लेखता ते देवान वेंचलें. भले न्ही देव कशें लजे घालता. मनशाची जन्मय देवा आमकां पिशेपण म्हणून जायते फावटी आमी आयकलां. मनशान कितेंय केल्लें आसा तें धर्नी समाज जाता म्हणल्यार आमी आयकलां. देवान केल्लेंच देवान रचलो तो संवसार नाच सूर्य चंद्र आकाश भुमी अंतरतले म्हळ्यार गिना तिस्सो अंतरता जाल्यार मनशान केलें कांय उरताय सांगा. तिणें आमकां किंचित 1% हांवें म्हजें म्हाका म्हणलें नाका निमाणें
खंयचीच वडवीक नाका. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा उजीर आपली वडवीक चिंतूंक असाध्य खंयचीच वडवीक नाका. हें हांवें केल्लें, हें म्हजें, हें म्हाका ना. हें सगळं ताचें. हांव केदाळी आतां हरीक कांतार हें करतना म्हाका तक्षण हेंचें कशें म्हजे वरी साधना हें बरोवंक, म्हजे वरी साधना वो कलम ताळो घालूंक सोम्या तुवें घालाय, पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान केलाय. आज म्हाका ते उडास काडटाना ते शब्दान उडास काडटाना हांव तूं विजमीत पावता आनी तक्षणान सांगचें वय हें पवित्र आत्म्यान कशें. आतां म्हाका उडास केल्यार चड उडास येना. आतां न्हय करता न्हय कांतार बरयतना पूण पवित्र आत्मा ते प्रेरण दिताना आपशंत वाळटात उतरां, आपशंत वाळटात कितें म्हणटात जाका जाय जाल्लो ताळो. देखून वडवीक उलोवंक सोदताय तर 31 वेळ सांगता पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोवंक. सोम्याची वडवीक, सोम्याची वडवीक उलयतना आज कितें आमच्या पयल्या वचपांत आमी आयकलें तें सगळें तुजें जाता. झेफानिया चॅप्टर 2:3 ऐका. तूं खरेंच सोम्याची वडवीक उलयता जाल्यार कितें खाली 3 लायनी आसात ऐका. तें तुजें म्हजें आमचें जाता. कितें तें देशांतल्या सगळ्या ल्हानवीक मनशांनो तूं ल्हानवीक जाल्यार देवाच्यो आज्ञा पाळटले देवाच्या उतार कुशी पाळताय जाल्यार सर्वेस्पराक सोदा सरस्परा सोदून ताज्या पांयां तळे येताय जाल्यार प्रामाणीकपण सोदा प्रामाणीकपणान नितीवंतपणान जियेताय जाल्यार ल्हानवीकाय सोदा ल्हानविकायची तुवें पाळल्यार सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत. तुमकां आसरो आसा. संवसारी मनशा आसरो ना, आदार ना. ह्या प्रमाणे ल्हानविकायेन कालतेपणान सादेपणान बळेपणान विश्वासपणान प्रामाणीकपणान देवाक मानून त्या रितीन तूं जियेताय देवाचो क्रोध तुजेर येवचो ना. बदला कितें जातालें हांव 3 वळ 12 आनी 13 सांगता. कित्याक हांव तुजे मदें एक ल्हानवीक आनी खालती परसा दवरतलो. तुजे मदें एक तूं मात्र न्ही तुजे बरीच ल्हानविकायेन ह्या कितें म्हणटात खालतेपणान ह्या सादेपणान बळेपणान जियेल्ले आसात जाल्यार एक ल्हानशी हें ल्हानविकायेची परजा. देखून आमी जायचे ल्हानविकायेची परजा. पोरी सांगलें न्ही तुमी एका मनाची जायचे आनी एका अभिप्रायाची जायचे. ही केदाळ जाता आमचें उणेपण आमी जाणा जावन हांव कोणूच न्ही कांयच न्ही कितेंच न्ही तो म्हाका एका जाण आमी कशें हातांत झाडू धरून पळय झाडू कान घेवन वय मू झाडू कान घेवन झाडटा वय मू तशें तो तुका झाडू तुवें हातान धरल्या बरें तो तुका हातान धरता आनी कितें झाडूंक आसा तें तो झाडटा न्ही तुवें झाडचें. सारोन सांगूं जाता की आज हांवें नितळ केलें म्हणून सांगा. सारोन तुज्या हातान मात्र वय मू नितळ केलें आनी तुवें तशेंच हांव आनी तूं ताज्या हातांत एक सारोन जाताना तुजे मारपात म्हजे मारपात तो नितळ करता तो झडटा तो पुसता. तेन्ना कितें जाता निमा निवळ आनी इस्रायलांत उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवांत आसरो घेतली. वायट ती करची नात, फोट मारची नात, कापटी जीप तांच्या तोंडांत आसची ना. तूं जाय की देवाची परजा वयतर फोट मारची नात, वायट करची नात, कापाटी जीप तांच्या तोंडांत आसची ना. आनी कितें कोणाची बिरान नासता, कोणाची बिरान नासता. ती सरवाक वेतेली आनी भायर विशेव भितर घेतली. वेतल्यात. कोणा विशयान कांय द्वेष ना, राग ना, क्रोध ना, परीकपण ना, कांय ना. कोणा विशयान चाडयो नात, कांय नात. ती सरवाक वेतली. सगळ्यां सांगता बरसून सरसून म्हणल्यार बरी हांसून खेळून ती आसतली. हें भाग तुज्या आनी म्हजे आमचे जायचे. देखून हें उतार आयकल्यार पावना. आज तावन आयकल्लें उतार कितें जायचे तुवें आनी हांवें आमी जिये जाय पाळी जाय. तें पाळूंक देवस तुका म्हाका आमकां हर एकल्या आदार आशिर्वाद दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. उद्यावना संगीत भेटता सोम्याचे हे जीवन स्वीकार कर म्हण परता आमचे मागे आराधना समर्पित कष्ट समर्पित सुख समर्पित समर्पित आमचे सर्व समर्पित कष्ट समर्पित सुख समर्पित समर्पित आमचे सर्व.
मुझ्या भावानं आणि बहिण्यानं मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मानतात असल्यानं जामून तुम्ही मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मानाकाने महिमे आमच्या नक्कीच सभेच्या आदावात सर्विस सर्गीच्या मोगळा बापा तुझ्या उतरा मारी पात आमची सर्वांची सहमान तू नितळ कर आणि या फुडां पवित्रपणांत भगवंतपणांत तशें विश्वासीपणांत जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्प तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज उभारूया आम्ही ते सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरण ससनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मुगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो वो काही दोन्ही तेस आणि आमच्या फायद्यास त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मौनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पयत परजा तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता दरबारांचो सर्वेस्पर सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे एका जय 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 सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका बापा करस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावन दिदी आमकां आमच्या समेत क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेत घेयात आनी खायात म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्या तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावडता सगोट परगट बापा आजूच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपण आमी भक्तीपण उडास करता जिवीत सोंडी सडवूंची काल्स तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडां रगत सवतेला आमी समेज तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराक प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस म्हणजे देव परजेस तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून दाळवळ खाल्ल्या बावार्थां सो आमचे बावार्थ घट कर तिरकर त्यास एक वाटांत आमी जेशें कर त्यास उजवाटांत आमी सलाशें कर तसं दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनर्जीवन पुनस बरोसो धरून कोण मेले आनी त्या सर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमी समेस्त तुजी दया कर म्हणून आमी मागता हांव कोय मरे देवाची म्हाज्या सांगाती बगेन दमनुतान सर्व काळें तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पद वेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना
आमच्या सुम्या सोडूंदरची आज्ञा मनान धरून तांणी शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य येवं तुजी कशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशेंच तुमची पथकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतल्यान तूं आमकां निवार सरस्परासर वायटांतले विघ्नांतले अनवरांतले अवघडांतले सतांच्या पासांतले दुस्मांच्या हातांतले नात्यार मरणांतले सहताच्या कोड्यापणांतले वडण्यांतले दाळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकायच्या आशांतले सहताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतले सहरेतीच्या आपयांतले सदांच तुमकां निवार दायकुने जिवितांत सवस्काय ददोसकाय संपूर्णकाय सुस्निकाय कुशलकाय आनी तशेंच लानविकाय तूं आमकां दी सर्गीचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताचे आनी बरोवशान तेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतले तूं सुटेन सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय सुमी आज जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुजे पळय सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजी कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तुझे तें राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती सदांकाल तुमच्या सवय आसो एकामेका शांती दिया शांती तुमकां देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाची शिळये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी संक वेता ती आमच्या जटण्यान कॅस साडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सरूंचे पाप काडटा ते ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागे सोम्या तुमच्या भितर म्हाका क्रिस्ताची कूड आणि रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू आवडतलो आनी वेतलो पापाची हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो पापाची हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरांत ससनाच्या त्या राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो ससनाच्या घरांत ससनाच्या राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो आवडतलो आनी वेतलो बापाची हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो पापाची हांव रावतलो जेजूच्या त्या नांव गायतलो बापाच्या त्या मानाकर दितलो जेजूच्या नांव हांव गायतलो बापाच्या मानाकर दितलो हांव नाचतलो हांव खेळटलो हांव नाचतलो हांव खेळटलो हल्लेलुया गायन मोजे करतलो हल्लेलुया गायन मोजे करतलो आवडतलो आनी वेतलो बापाची हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो बापाची हांव रावतलो आंज सवे स्तुती हांव करतलो सर्व मुखार जे हांव म्हणटलो आंज सवे स्तुती हांव करतलो सर्व मोगार जय हांव म्हणटलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो हांव मागतलो ताळयो पेटतलो वडविकाची सगळ्या नांव गाजतलो वडविकाची सगळे हांव गाजतलो आवडतलो आनी वेतलो बापाची हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो बापाची हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरांत ससनाच्या त्या राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या घरांत ससनाच्या राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळटलो आवडतलो आनी वेतलो बापाची
सरशी हांव रावतलो आवडतलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव रावतलो. प्रार्थूया. बापा ह्या संवसाराक फाट करून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक वळखून ताणें दाखयली ती वाट चलोवंक आमकां समी तुज्या हजरपणांत हाडला देखून ह्या फुडां सदांच तुजी खुशी पाळूंक तुज्या उतरा प्रमाणे जिवंक आनी कितें तुका मानता तेंच करूंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वसून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधाने तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार